सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसूं तुमचे सव्वे आसूं सांजो हांव परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुमिया जो हांव शुभ वर्तमान वस्वर 8 वळ 42 तावन 7 पर्यंत St. John's Gospel chapter 8 verses 42 to 47 जेजून तांकां सांगलें देव तुमचो बाप जाल्लो जाल्यार तुमी म्हजो मोग करतले आसल्यात कित्याक हांव देवातावनूच भायर सरलां आनी आयलां म्हजे हस्तकीच हांव येवंक ना बगा ताणें म्हाका धाडला हांव कितें सांगतां तें तुमकां समजना कित्याक म्हजो संदेश आयकूंक तुमकां खुशी ना तेंच कारण देवसाराची पिळगी तुमी तुमच्या बापाच्या अपेक्षा प्रमाणे चलोवंक तुमकां खुशी सुरवेतांच तो एक खुनीगार तो केदी सताचे पक्ष ना ताचे कडेन सत म्हणलेंच ना तो फोटो उलयतना आपल्या सैबा प्रकाश उलयता कित्याक तो पुटकिरो पोटींचो सुबाप पळय पण हांव सत उलयतां देखून तुमी म्हाका सत मनिनात तुमचे भितरलो कोण तो म्हजे थंय पाताक दाखोवन दीत तर हांव सत सांगतना कित्याक तुमी म्हाका सत मानिनात देवाची भुरगीं देवाच्या उतरांक कान दितात पूण तुमी देवाची भुरगीं न्हय देखूनच तुमी कान दिनात देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता देवाची भुरगीं देवाच्या उतरांक कान दितात आमी कोणाची भुरगीं देखून देवाच्या उतरांक आमी चीत दिवन कान दिवन हांगासर आयकोन आसा पर आयतारा आमची ग्रोथ रिट्रीट स्टार्ट जाली वय सुरू जाली शेनवारा राती म्हाका हांगा हर एका हप्त्यान सुखान आसतना रेती येवच्या एका भावान फोन केलो फादर 2 हप्त्यांत हांव थंयसर येवंक ना हांव मात्र न्ही हांव 5 जाणांक म्हज्या कारार आपोवन हाडटलो तांकां येवंक जावं ना म्हाका ती ग्रोथ रिट्रीट करूंक जाय आसली पूण हांव हांगा बेड्डार आसा सांगलें कितें जालें न्ही लागशिल्ल्या इश्टाच्या घरा ताच्या भुरग्याचें पयल्या कुंभाराचें कार्य आसलें कारार वशी येता आसलें म्हाका हांव स्कुटर काडून घेवन गेलो कार्य बरें जालें फादर रातीचें पूण फाटीं येताना एका गुंडेर आनीकल्यान येवन म्हाका आपटिलें आनी ताजें स्कुटर म्हज्या पांयांक लागून म्हजो पांयाचो एंकल बोन म्हणटात थंयच ट्विस्ट जाला म्हणून हांव कारार वशी येता आसलें न्ही हांव कित्याक स्कुटरार गेलो अशें म्हणटाना कार्य बरें आसलें फादर चोरोन हातलो पूण पयल्या कुंभारचें कार्य बरें जालें हांवें सांगलें भावा हाच्या पयलीं हांवें तुमकां सत्राय दिल्या रातीच्या कार्यांक कित्याक वचून नजो म्हणून मात्र न्ही गेले हरी कितें घडत कितें जावंक साद आसा म्हणून आज तुमचो अनुभव करनासाय गेलोय अवघड घडलें 2 हप्ते तुका येवंक जावना तुजे सांगता येतल्या की जसोशें येवंक जावना मात आनी कितले दीस म्हणलें तुज्यो गाय सारको जाता पर्यंत ती तुका येवंक जावचें ना एक ल्हानसो दाखलो म्हणजे ह्या फाटल्या 30 वर्सांच्या ह्या मिसांवाच्या वावरांत तुमी जाणात पयलें आपयल्या कडेन हांव धांवतलो कितले पयस जाल्यार आमी वयतले हांव आनी बावजिलसर एक दीस म्हणून त्याच खातीर नमी येतलो आमी आपत्यांत ब्रेस्तार सकाळीं 5 वरां उठून गेल्लीं आसा आनी सांजे 7-8 वरां फाटीं येयल्लीं आसा आनी खंय बांयंदूर उतरोवन गेल्लीं आसा आमी खुमटा पावल्ल्या आसा आनी इशीन बेलतंगडी उतरून थंय कितें म्हणटात उजरे गेल्लीं आसा आनी हांगा हाजी केरळची गड उतरोवणी थंय नारामपाडी गेल्लीं आसा
कितले पयस जाल्यार वेच आसले आमी पण जायते कडेन जायतें घडलां हांव नारंपाडी न्ही हांगा मड्यान तर पटी गेलो तांणी म्हळें फादर हाका आपयलें ताका आपयलें हांकां आपयलें तांकां आपयलें तुमी एक पटी येवन मागणें करा आमच्या घरांत आमकां रावोंकूच सोडिना जायत घरा भितर बरें तांकां काणयोन मागणें केलें आनी तांच्या घरा भोंवतणी तोट आसलें तोटांत सगळें बेजार करूंक येताना हांव तूं दणटून पडलो फोंडांत कितें करचें म्हाका कळ्ळें मात्र न्ही हांगा एक कडेन बांबुरे कडेन गेल्ले आमी घर बंद आसलें आनी तांणी एक पटी म्हाका रिक्वेस्ट केलो एक पटी आमचें घर बेंजार करा गेलो घरांत भितर सरला मात्र बागलां आनी जनालां उक्ती गेली मात घरा कोणी रावनातलीं मागणें सुरू केलां म्हजे हात पांय कांपोवंक सुरू जाले घरा भितरय भोंवतणी आनी एपटी आमच्या फेरारांतच म्हाका शिकयल्ली टिचर म्हणून तिच्या घरा तिका भेट दिवंक गेलो आनी तिणें म्हळें आमचें पोरनें घर आसा तिके मागणें करून ब्लेस करा म्हण आनी ते आचारी तांच्या कोटक्यांत काम करनासले पूण गेले पडिल्लें घर आनी मागणें सुरू करून बेजार करता करता हे पानांत त्या पदराक रावोंक जावना तांकां दवलेत ते हांव चिंता कित्याक गे म्हणून न्ही आज कितें वाचलें आमी एफेस घरां बरोवन सा पौल कितें सांगता अवस्व 6 आनी 10 पयलें कितें सांगता निमाणी एक उतार सोम्या सवय रावून तुमी बळवंत कित्याक आमी सोम्या सवय रावचे आनी बळवंत जायचे मुखली वळ ताची पदवेदार सकतच तुमची सकत जायची भाव भयणीनो ताची सकत तुजी आनी म्हजी आमची सकत जायची तुका सगळी ग्रोथ रिट्रीट मांडून हाडल्या जेजूच्या व्यक्तित्वाचेर ताच्या सक्तेचेर ताच्या कृपेचेर ताच्या मोगाचेर ताच्या उजवाड्याचेर ताच्या शांतीचेर ताच्या जानवायचेर कित्याक आमी परत वाचती वळू निमाणे एक उतार सोम्या सवय रावून तुमी बळवंत जायचे ताची पदवेदार सकत ताणें दिल्ली पदवी तुवें आमी आपणायचे आमच्याच पदवेन आमी करता जाल्यार भाव भयण्यान आमकां कांयच करूंक जायना मागीर फाटीं येतसर मातेवाच्या वांजेलांत वसर 28 आनी 18 जेजून कितें म्हळां मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 18 जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो सर्गी आनी संसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या देखून वसा आनी समेस्त पदांचे शिस्त करा देवान म्हळ्यार बापान म्हाका पदवी दिल्या ती पदवी हांव तुमकां दिता म्हणटाने ती पदवी सांग दिली आनी तो सांपोलांक म्हणटा ताची पदवेदार सकत तुमची सकत जायची आमच्या सक्तीन आमी कांय करूंक शकना भाव भयणीनो देखून आज मुखली वळ कितें सांगता कित्याक ती पदवी तुवें कित्याक ती सकत तुवें आमी आपणायज ऐका मुखली वळ 11वी वळ देवसार तुमकां हाडटा त्या कुतंत्र्या विरोध जैत व्हरचे खातीर ती पदवी ती सकत तुका आनी म्हाका आमकां देवसार कितें हाडटा कुतांत्र्यो हाडटा बाबा हरिक्सणान कालच्या शिकवणेंत ते सांगलें 2 संगती हें देवाक मानवानात म्हूण एक कितें कापाटपण आनी एक अविधेयपण आनी तसो सा पौल कितें सांगता हो देवसार कितलो कापाटी म्हणून कोणीन घरां पयल्या पत्रांत दुसऱ्या पत्रांत अवस्व 11 आनी 3 ऐका 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 11 वर्स 3 कितें म्हणटा पूण सर्पान आपल्या कपटीपणान एवेक नाडली पळय न्ही कोणें नाडलें हांगा सर्पान म्हणा ताणें पूण तो सोरोप कोण वय आदी म्हाका असो सोरोप कोण वस तरेन तुमकां ते गुट ती सतां कळ्ळी जाल्यांत कोण ताका म्हणटा तो सैतान ताका म्हणटा तो देवसार आयकोना तुमी आयकोना जाल्यार ऐका रेव्हलेशन चॅप्टर 12 वर्स 9 उगड्या म्हणजे बुकांत 12 आनी 9 त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार वा सैतान म्हणटा ताका म्हणटा देवसा ताका म्हणटा सैतान
त्या हा. आणि सगळ्या संसाराक सगळ्या संसाराकच आडवाटेक ओडटा आडवाटेक वाटता त्या आधी मगाच्या सर्पाक भायर उडयलो. सगळ्या संसाराकच तो आडवाटेक वाटता, कोणाकी सोडिना तो. कित्याक सगळ्या संसाराक तो आडवाटेक वाटता? संसार अधिपती तो, संसार ताच्या वतीन आसा. या संसाराचे पदवी अधिकार तो चलोवन आसा. कशें सर्गीचे राज देव चलयता आनी सर्गीच्या राजांत कशें ते राज देवान मानून हाडला म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा वय मू. त्याच प्रमाणे संवसारांत देवसार ताचे राज चलयता. साबार जाणां कळीत ना. देखून 2 Corinthians chapter 11 verse 3 म्हणटा, सर्पान आपल्या कापटीपणान एवेक नाडले. तशेंच तुमची मनाय आड आलोचनांनी बरोवन पाड जाती. पळ्या कशें एवेक नाडले हांगा कशें तो आमकां सत्राय दिता. तशेंच तुमची मना आड आलोचनांनी बरोवन पाड जाती. आड आलोचने वांगडी आलोचने पयले येवेच्या मतीन तांणी घालें कितें आलोचन. कितें म्हणालो तो? जेनेसीस उत्पत्ती गणित 3 आनी 3 तावन वाच मुखार. पूण बागेच्या मोदेकात आसा त्या रुखाच्या फळा विशीं देवान आमकां सांगलां, ती तुमी खावंक नजो, मात्र न्हय ती आपडूंक लेगून नजो. म्हणून येवेन सत सांगलें वय गिनी. सत तिका कळीत आसलें गी ना. कोणा सांगलां? देवान आमकां सांगलां बागेच्या मोदें आसा त्या रुखाचें फळ खावंक नजो आनी आपडूंक लेगून नजो म्हणून सांगलां. पूण तशें केल्यार तुमी मरतल्यात म्हणटाना सर्पान स्त्रियेक म्हळें ना तुमी मरची नात. देव हे जाणा जेन्ना तुमी तें खातात तेन्ना तुमचे दोळे उक्ते जातले. पळ्या कशें पोट मारली. पळ्या देवान तांकां सत सांगलां. देवाचे उतर तांकां कळीत आसा. तुमी खावंक नजो, आपडूंक नजो म्हणून. आनी वो आतां कशो पटकिरो देखून मागीर तुमकां कळटलें पट्टीचो बापूय तो म्हणून. देखून ताच्या कापाटीपणान तो तुज्या म्हज्या आमच्या मनांत आमी आड वाटेक वेच्यो आलोचना घालता. हांगा देवाचें उतर आयकल्लें जाल्यार येव नीट वाटेन येते आसले, आदांव नीट वाटेन वेते आसले. तशें म्हणटाना ना तशें जावचें ना. तें केल्यार तुमी कितें जातात? कितें जाता? देवा सारकी तुमी जातले. देवा सारकी तुमी जातले आनी बरें आनी वायट तुमी समजतल्या. कोणाक नाका देवा सारकें जावंक. खंडीत तें केल्ल्या वरी देवा सारकी जाली की देवसारा सारकी जाली. पण देवाचें उतार केल्लें जाल्यार तें देवा सारकी आसती ना. तांकां रसलें तें देवाच्या सारक्याचें आनी सुरपायचें जावं ती आसली देवाच्या सारक्याचें आनी सुरपायचें. ती देवा चिंच जावन देवा बरीच आसली भाव भयणी. कित्याक? आनी सांगलां आत्मा परमात्मा का एक अंश संसार के और आत्मा का एक वंश है. आत्मा परमात्मा का एक अंश है. ये आत्मा ये आत्मा ये आत्मा ये देवाच्या उतार ऐकल्ल्यांक हाजे पयलीं तुमी आयकलां देवाचे उतार प्राप्त जाल्ल्यांक देव म्हणटात म्हणजे एका जाग्यार म्हणटा न्ही गी. म्हणजे देवाच्या उतरां प्रमाणे देवाचें सारकें स्वरूप जोडुल्लीं ती देवाचीं भुरगीं देवाच्या सारक्याचीं सुरपाचीं जावन आसलीं. ह्या पट्टिंगांनी तांकां आड वाटेक व्हेलें कापाट्यान. देखून तांकां सांपोल तांकां सांगता आड आलोचनांनी बरोवन पाड जाती. आड आलोचना तुमचे ते येवन पाड जातीत. आनी मुखली वळ चवथी वळ. कित्याक कोणी एकलो येवन आमी परगट केल्ल्या जेजू बदलाक दुसरो एक जेजू परगट करीत जाल्यार वा तुमी येदोळ घेतल्या आत्म्या बदलाक दुसरो एक आत्मो दिवंक सोदता जाल्यार पळय भाव म्हणी न्हू कांय न्ही. देवाच्या उतरा मुखांत आसता तुमकां आड वाटेक व्हरता. सेवका मुखांत आसता तुमकां आड वाटेक व्हरता. हांगा सांपावल कितें सत्राय दिता पळया. आनी तो कसलो वेस घालून येता त्या 6 वस्वरांत वोल्ड 14 सांगता एका वोल्ड 14 तांणी अशें केल्ल्यान अजाप ना. कोणी एकल्यान येवन तुमकां अशें शिकोवन दिल्ल्यात कितें अजाप ना. कित्याक सैतान सैत उजवाडाच्या देवदूताचो वेस घालता. कितें करता?
आणि कोणा विशयान ताणें सांगलां 13वी वळ पयलें आयका मागीर 15वी वळ आयको. तसले सगळे फटकिरे दमदूत कापाटी वावराडी आणि आपण क्रिस्ताचे दमदूत म्हूण वेस पांघरून असलेले. आता देव सर दुसऱ्या मारी पात नाही, सेवाका मारी पातच तमकां जेजू तान विंगड करता बाबा वेस पांघरून. साबार जाण आमी ही शिकून पळया न्ही मी हांगासर तुमकां देवाच्या उतरावरी तुमच्या भावार्थान थीर रावंक तुमकां वाट उगता जाल्यार कोणी तुमी कोणाकल्याची शिकोण आयका सुरू बरी जाता आयकूंक बरी जाता. क्रमेन आयकूनच रावा मागीर तुमकां कळटा तुमकां तुमच्या असली भावार्थांत तांणी पयस केला. देखून हरियपटी सांगपाक सांगता भावार्थान थीर रावा भावार्थान थीर रावा भावार्थान थीर रावा. हांव आसा सगळी वळ 13वी वळ. तसले सगळे फटकिरे दमदूत फटकिरे दमदूत कापाटी वावराडी आणि आपण क्रिस्ताचे दमदूत म्हूण वेस पांघरून असलेले. वेस पांघरून असलेले तांणी अशी केल्ल्यान अजाप ना. आता 15वी वळ वास. तर ताचे सेवाकी नितीवंतपणाच्या सेवकांचो वेस घालतात जाल्यार आणि तो विशेष ना पूण तांच्या करण्या प्रमाणे तांचो अंती जातलो. तिका वडोली भावा रिक्षान आयली 17 दिल्या. हांगा आमी मागण्या वेळार मागता नाही कोणाक मेहमान जायचे कोणा मुखार दवरचे कोणाकची वडवीक आमी उलयचे. पूण संवसारांत कितें जावन आसा बापाक देगे दवरला पुताक देगे दवरला पवित्र आत्म्याचें कितें म्हणटा सकत कुरपा ताचे मारी आपणायली जानवाय देगेक दवर न्हू. सेवाक आपणाकच मुखार दवरून उलयतना देव सर खुश कसो मुगांबो खुश हुआ तसो देव सर खुश जाता. देखून दास भाव बहिणीनो जेजू तुका आनी म्हाका आमकां 17 दिवंक आयला. 14वी वळ आतां वाच. तांणी अशें केल्ल्यान ताजाप अशें केल्ल्यान ताजाप ना. कित्याक सैतान सयत उजवाडाच्या देवदूताचो वेस घालता. कळना आमकां ताणें घाल्लो वेसच कळना बाबा मागीर आमी सुरसुता अय्यो हांव कित्याक फटवून पडलो. सैतान सयत उजवाडाच्या आंजासो देवदूताचो वेस घालता आनी तो उजवाडाचो आंज जावन तो बसलो. जॉबाच्या बुकांत वचवरी 1 वळ 7-12 एका पळया कशें तो येता देवाक काल जाल्ल्या देवाक विश्वासी रावल्या जॉबाक कशें नाश करूंक तो कुशी व्हरता. पळया जॉबाचो बुका वचवरी 1 वळ 7-12 एका. एका दिसा देवाचे पूत सर्वेस प्रामुखार हाजीर जावंक आयले तेन्ना सैतानी तांचे मदें आसलो. पळया सैतानी देवदूता मध्ये बसला खंय सर्वेस्परान खंयचो वेस घालना देवदूताचो वेस घालना. देखून हाजी भाव भयणीनो 17 तुमकां आनी पळय वो सैतान हे तुमी आर्टिफिशियल AI आयला मुगता तुमकां AI तो असली मनशांक तुमी तुमचें स्वरूप करून तुमीच केला म्हणटा कोणचे साबार जावंक आसा न्ही. 17 दिल्या AI आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स म्हणून. आनी मुस्तासा पळया ती कसलो पळय वेस घालून हो संवसार तो नाश करता पळया. आनी वो देवदूता मध्ये येवन बसला पण देवा कळीत ना गी तो सर जाणार वय मू तूं कसलोय वेस घाल तूं कोण कितें म्हणलें देवाक. एब्राहिम बरयल्या पत्रांत आवसवर 4 वळ 13 कितें म्हणटा हिब्रू चॅप्टर 4:13 सगळे सृष्टीन सगळ्या सृष्टींत देवाचे दिश्टी भायर लिपोन असलेलें कांयच ना सगळें ताचे उजीर उक्तें आसा आनी दोळ्या मुखार सोडून दवरले बरी आसा. देखून आनी कितलोय वेस बदलिल्ल्या रे देवाक ते कळटा. देखून ते देव ताका विचारता वेस बदला देवदूता मध्ये त्या देव ताका विचारता सर्वेस्परान सैतानाक म्हळें तूं खंय थावन आयलोय. सैतानान सर्वेस्पराक जाप दिवन म्हळें हांव संवसारांत बोवाडो मारून आयलो. म्हळ्या न्ही संवसारांत बोवाडो मारून आयलो. देखून ना म्हळें हेने तेने भोंवता संवसार सगळो मेस्ता वयर पोंदा करता सर्वांक तो नाटता तांगाता थंय माया ग जाता थाळण्यो हाडून आशा उपजून पातकार. संवसार भोंवून आयलो म्हणटा. मुखार वास. सर्वेस्परान ताका विचारलें तुवें म्हज्या सेवका जॉबाक लक्ष दिलें निर्दोशी आनी प्रामाणीक मनीस तो. देव आपल्या सेवका विशयांत जॉबा विशयांत बरें उलयतना म्हजो सेवक जॉब कितलो निर्दोशी कितलो प्रामाणीक कितलो विश्वासी म्हणटाना
देवाक भिवन तो चलता कितले देव भिरांतीन देवाक भिवन तो चलता आणि वाईटाक पाठ करता वाईट हाक तो पाटकन जियेता संसारान ताचे सारको दुसरो कोणच ना. कोणच ना. सैतानान देव कितलो संतोष पावता पळय जॉबा विशयांत. तो प्रामाणिक म्हणून, तो निर्दोषी म्हणून, तो देवाक भिवन चलता म्हणून, आणि तो वाईटाक वाईटा पाठ पाठ करता म्हणून कितलो संतोष पावता पळय. पण हांगा देव सारकें म्हणटा सैतानान आ. सर्वेस प्राक म्हळे जोब बेश्टोच देवाक भिवन चलता. आतां हो सैतान पळय कशें देवाक शिरकोवन घालता म्हळ्यार तुवें ताका जाय जाल्लें दिलें, बरी बायल दिल्या, बरी भुरगीं दिल्या, बरी आस्त दिल्या, ग्रेस्काय दिल्या, सगळें दिलां, देखून तुका तो निर्दोशी, ताका कांय उणें ना, देखून तो देव भिरांत चलता. पळया पळया पळया. ताचे आज भाव भयणीनो आमकां एक सवाल आसा हांगासर. आतां जॉबाक तें पुरो आसा देखून तो निर्दोशी म्हणटाय न्ही, तो देव भिरांत म्हणटा न्ही, तो बरें आदारता न्ही, वायटा पाठ करना म्हणटाय न्ही, ताका दिल्लें पुराय खाड पळय कसो रावता पळया म्हणून. आतां हांगा जाता परीक्षा तुजी आनी म्हजी आमची. आमी देवाक प्रामाणिकतान सकड आमकां दिला म्हणून गी, आमकां देण्या आनी भरला म्हणून गी, आमकां ताची दया दाखयल्या म्हणून गी. ह्या ते नसल्यार आमी केन्नाय आसूंक जाय निर्दोशी, मात विश्वासी, प्रामाणीक, देव भिरांतीचे आनी वायटाक पाठ करचे. देखून हांगा तो एक देवा कडेन कितें म्हणटात चॅलेंज घालता. तो कितें चॅलेंज? ताचे भोंवती, ताच्या घरदारा भोंवती आनी ताच्या सर्वस्वा भोंवती तुवें एक वोय घालून वोयीं घाल्या, सगळें ताचें बरें करून तुवें सांबाळलां, राखलां, तुवें वोयीं घाल्याय. ताणें हाती घेतिल्ल्या ती वोयीं काड पळय करूं येतात की नांगे पळय. ती गेट आली उक्ती दवर पळय येतात की ना, पाडे रेडे आनी कितें बकरे आनी कितें बरें भितर. पण देव कितें म्हणालो? ताणें हाती घेतिल्ल्या सर्व कामाचेर तुवें आशिर्वाद तुवें सगळ्या कामाचे आशिर्वाद घालाय आनी ताची हिंड सगळ्या गांवांत बरोवन गेल्या. बरोवन गेल्या. पूण आतां तुजो हात विस्तारून ताचे कडेन आसा तें सगळें आपड आनी तो तुज्या तोंडार तुका शिराप घालता वा ना. पळय हांगा पळय तो कशें म्हणटा, ताचे कडेन आसा संवसाराचें कितें आसा तें सगळें ताचे तोंड काड, तो तुजे शिराप घालता की नांगे पळया म्हणटा. हे संवसाराचें सगळें कोणाच्या अधीन आसा? हें प्रामाणीकपण, विधेयपण, विश्वासीपण, आनी कितें पवित्रपण, भाग्यवंतपण, बरेंपण कोणाच्या स्वाधीन आसा? देखून आमी कितें सांबाळीचें आनी कितें वसूंक सोडल्यार त्या विशयान आमी चिंता करूनच. तितून पर्यंत कुतां देखून तुमकां मुखार मुखार आयकूंक मेळटलें कशें तो चिंत्राळ्यो गे म्हणून. कशें तुका आनी म्हाका आमकां आमच्या भावार्थांत खऱ्या निजा देवातावन जेजूतावन पवित्र आत्म्यातावन सतातावन आमकां तो विंगड करूंक पळयता गे म्हणून. हांगेच पळय तें सगळें काड पळय, ती वोयीं काड, तो तुजे शिराप घालता की नांगे पळय म्हणालो. पळया पूण जॉबान शिराप घालो गी. पयल्या वसवान तेंत आमी पळयता पुराय येता वय पुराय नासान वता, ते वाचूंक आतां वेळ ना. दुसऱ्या वसवान ती वय पळय पुराय वता वय पूण अखेर पर्यंत. तेका जायते बडें सांगलां सगळें होगडायल्या रे, तुजो भावार्थ तुवें देवाचें होगडावंक ना, तें तुवें कांयच होगडावंक ना. आनी ताणें देवाक विश्वास रावल्या वरवीं आनी सोंसणीकाय राखून रावल्या वरवीं आनी सगळें ताणें सोंसून व्हेल्ल्या वरवीं निमाणें दोडत्या मापान. दोगी बायले मेळनात, बायल तीत. पूण भुरगीं जल्माल्लीं भुरगीं पूत कितले आनी दुवो जल्माल्ल्यो कसल्यो, सोबीत दुवो सगळ्या संवसारान नातल्यो म्हणून. आनी 4,000 बदलाक 8,000, 7,000 बदला 16,000, 500 बदलाक 1,000. देखून आज भाव भयणीनो कितें म्हणटात, क्षणीक तात्कालीक सुखा खातीर तुका आनी म्हाका आमकां देव सारकें कितें करता, नाटता. देखून तो जाकोबाच्या पत्रांत बसवारी 1 आनी वळ 12वी वळ. कश्टांचे वेळी दृढ रावता तो मनीस बागीस कश्टाच्या वेळार तें दृढ रावता तो मनीस बागीस सई. ताची वरवणी जातस आपलो मोग करतेल्यांक देवान बसयिल्लो जिविताचो मुकुट तो झडटलो. वरवणी जाता. देखून आमच्या बाबा मागण्या ती निमाणी कितें जालां, आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका, पूण सर वायटांतले आमकां वरवणी वरवणी. देखून तुज्या आनी म्हज्या संवसारीक जिवितांत निमाणो श्वास पर्यंत वरवणी जाता भाव भयणीनो, परीक्षा जाता तुज्या आनी म्हज्या आमच्या पावडताची.
पूण तो ओगो रावना सैतान ओगो रावना मुखली वळ कितें म्हणटा कोणी मनशान आपणाक ताळणी आयिल्ल्या वेळार देव म्हाका ताळणेन घालता म्हूण म्हणा नये कित्याक देवाक वायटाची ताळणी येना. देव ताळणी हाडिना. पवित्र आत्मा तुका बरें करूंक प्रेरणा दिता. अशुद्ध आत्मा खोटो आत्मा तुका वायट करूंक प्रेरणा दिता. वायटाच्यो ताळण्यो हाडच्यो तूं कोणे आनी बरें आदारच्यो ओडण्यो ह्या आशा हाडच्यो कोणे पवित्र आत्म्यान. बरें करूंक तुका कोण वाट दाखयता पवित्र आत्मा. वायट करून तुका कोण वाट दाखयता सैतान. तेंचो संसार सहज दिवपाती म्हण बेश्टें म्हणून ना. सगळ्या संवसाराक आड वाटेक वडटा तो. ताका सकला घाला वय मू ताका आनी ताच्या दुतांक बमी शेवटला वय मू खंय शेवटला आमी खंय आसा तो खंय आसा ताजें राज खंय सर. देव सर आमी संवसारांतले आत्मेका मायता मनशा कानांत शिमटी घालून पातकां जमयता सगळ्या लोकांक लुसिफेराची वर्दी गाजयता आयकता कोण तांकां व्हरून उज्यांत शिजयता. जेजूक ताणें पळया न्ही जेजू मागण्यार आसतना ताका ताळणी हाडूंक जावना. जेजूक आरण्यांत व्हेल्ल्या वेळार ओरेविंगड जाग्या व्हेल्ल्या वेळार एक सूर आसतना ताका ताळणी हाडल्यो वय मू मॅथ्यू एवंजेलो 4 वळी एक ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 1. ताचे उपरांत देवसरान ताळचे खातीर पवित्र आत्मो जेजूक अरण्याक वन गेलो. आतां हांगा पवित्र आत्म्यान जेजूक अरण्याक व्हेलो म्हणटा देवाचें उतार. देवसरान ताळचे खातीर पळया न्ही देवसरान ताळचे खातीर पवित्र आत्म्यान आपोवन आयल्या रे कोणें सांगात दिला जेजूक थंयसर पवित्र आत्मो ताका सांगात दिता आनी रुजू करता. पवित्र आत्मो तुजे थंय आसा जाल्यार ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक तूं सकताय म्हणून. अरण्यांत आसल्यार एकसुरपणांत आसल्यार कोणी तुज्या सांगात नासल्यार वरे विंगड जाग्यार तूं आसल्यार तुजे थंय पवित्र आत्मा आसा जाल्यार तूं ताळण्यांत पडा न्ही ताळण्यांक सांपड न्ही. पूण थंय वरे विंगड जाग्यार अरण्यांत एक न्ही 2 न्ही 3 ताळण्यो आनी त्यो 3 ताळण्यो तुमी गुंडायन आयकल्यात वय मू पयलें ताणें तुका आनी म्हाका आमकां कर सामकेंच कुडीचो गुलाम. आज मनीस संवसारांत मनीस कुडीचो गुलाम जाला बाबा. आनी कुडीचे हर एक विस्वे ताच्या स्वाधीन केल्ल्या वेळार हर एक विस्व्या मुखांतर तो तुजे थंय म्हणजे तेमचें थंय खोटेपण हाडून घालता. खोटेपणाचे रास तो दोळ्यांच्या दिश्टीन तो ह्या संसार अधिपती देखून सगळो संसार ताच्या अधीन आसा देखून तो बेश्टेंच न्ही. ताणें ताळ्ळें मात्र न्ही पूण त्या 3 ताळण्यांचे जिजून जैत वेलें ना. कित्याक जैत वेलें तो पवित्र आत्म्यान भरिल्लो. स्तेफानान कित्याक जैत वेलें आपल्या दुस्मानाचेर थंय पवित्र आत्मा. दाविदान कित्याक जैत वेलें थंय पवित्र आत्म्यान. पूण सावलान कित्याक जैत व्हरूंक ना पळया न्ही बेश्टेंच न्ही. तो अशुद्ध आत्मा म्हणलो कुस्डो देवसार म्हणलो सगळ्या ह्या हातूंत संवसारांत तूं कितें करना आसा बोवाडो मारून आसा. देखून खंय तो आयलो रे हांव संवसारांत बोवाडो मारून आयलो. देखून संवसारांत ताचे रास तो चलोवन आसा. कशें पळय सर्गीचे रास देव चलोवन आसा त्याच प्रमाणे सैतान ह्या संवसारांत ताजें रास चलोवन आसा. एक दीस हांगा रितीट जाली आनी दनपारांच लिजाक हांगा वचत जालें ते स्कुटीक आनी भायर सरले मात्र वतींच रेस्टॉरंटाच्या मुखारच ताका कोण गी दोवेंतू घालून आयल्या बरी आड आयलो आनी तें पडलें. मनीस न्ही दनपाराच्या 2 वरार. आनी तुमी आयकलाय पयलींच्या किर्तनाच्या बुकांत साम 91 वर्ड 6 दनपाराच्या वतान भोंवतेल्या नाडींक आयकलां न्ही. वो सगळो संवसारच ताणें ताच्या अधीन केला देखून हे संवसाराचे रास तो चलयता बाब. आनी कशें चलयता म्हणल्यार हांवें तुमकां सांगलो संवसार कसो विभाजन जाला कसो डिवायड जाला. सगळो संवसार भूगोळांत 3 अंश ನೀರು ಕೈ ಭೂಮಿ 4 3 ಅಂಶ ಒಯ್ಮು ಒಯ್ಗಿನಿ ದೊರಿಯೋ ಒಡ್ಗಿ ಭೂಮಿ ಒಯ್ ಒಯ್ಮು ಅಂತ
देखूनच देवाचे उतार कितें सांगता पळया, ताजे राज काल्या भुमीचेर मात्र न्ही, ताजे सगळें राज ह्या संवसाराचेर. आमी वाचता उगडपणाच्या बुकांत अवस्वर 12 आनी ओळ 12 अर्दें सोंड मुखार वास. पूण धिक्कार तुमकां पृथ्वी आनी दर्या कित्याक सैतान तुमचे सरशी देवोन आयला. ताजी कामां भुमींत मात्र न्ही, सगळ्या ह्या कित्याक संवसारांत. वडिलांनी सांगलें आख्ख्या संवसाराक 8 वाटेक वडटा त्या आदी मागाच्या सगळ्या संवसाराक. चिंते नाका तो हांगा मात्र तुका म्हाका आमकां दसता म्हणून. कित्याक म्हळ्यार ताचें राज विस्तारलां भाव भयणी ह्या संवसारांत. कशें सगळें भूगोळ आसा, संवसार आसा, खंडा म्हणटा आमी, कॉन्टिनेंट्स. खंडा म्हळ्यार गुत्ता न्ही, आफ्रिका खंड, एशिया खंड, अमेरिका खंड, ऑस्ट्रेलिया खंड, हय मू निकल आरिता खंडात तुमचे घादे तोटा न्ही, कळ्ळें. पूण ते खंड आसलें कितें जालां, परतून डिवायड जाला की ना, कितें जाल्यान देशा जाल्यात. आमच्या एशिया खंडांत कितले देश ना, चीना देश, भारत देश, पाकिस्तान देश, अफगानिस्तान देश, बर्मा देश, आनी काले थंय बांगलादेश, वय की न्ही, सिंगापूर देश आसात की ना, परतून डिवायड जाल्यात की ना. पळया सगळ्या देशाचेर एकलोच अधिकार आसले, तेगे त्या देशाचे दुसरे आसात. सांगा दुसरे वय मू. आतां देश आसले डिवायड जाला की ना. आमच्या भारतांत कितले राज्य जाल्यात नात की. आतां राज्य हर एक पुरा राज्य एकलोच चलयता की ते राज्य दुसरे चलयतात. राज्य आसले परतून विभाजन जाल्यात की ना, डिवायड जाल्यात की ना. कितें जिल्ले ग्रामा, मागीर तुजो ड्रामा सोड. राज्य आसले कितें जाल्यात जिल्ले. ग्रामाक वचनाका, तुजो ग्रामा मागीर या खंय तें पंजी मुखार. आतां जिल्ले आसले तशेंच आहात की, तालुका जावना ते. प्रजासौध पोरे खूब तेंका केला थंय आतां आनी एक हांगात गेरू काडटा रेडी जाला, जावन आसा, वय की न्ही. तालुका आसलें परतून नगर पंचायत आसा की ना, मुल्की नगर पंचायत, किन्निगोळी नगर पंचायत जाला की ना. नगर पंचायत आसलें परतून डिवायड जाला. कितें तुजें आतां तुजो ड्रामा ग्रामा. ग्राम आसलें डिवायड जाला की ना. कितें वार्ड पंचायतच म्हणा, ग्रामा पंचायत कितें जाला, वार्ड. आतां पळया तुमी कशें समजून घेया. वार्डाक हर एका वार्डाक एकलो प्रतिनिधी आसा की ना, वार्ड मेंबर म्हणून आसा की ना. त्या नगरपंचायत अध्यक्ष आसा की ना. मागीर एकलो ब्लॉक ऑफिसर म्हणून आसा, नाजाल्यार काय म्हणटा DO म्हणून आसा की ना, या PDO म्हणून पयलें आसा की ना. पळय सगळ्यांची कशें ते चलयतात पळय, तें तुमकां समजल्यार त्याच भाशेन भाव भयणीन. लुसिफर म्हणलो, मागीर जालो देवसार, मागीर जालो सैतान, मागीर ताका म्हणटात बेएल्जेबूल. ताच्या हाताखाल कोण आसात, ताचे दूत आसात. ताका आनी ताच्या दुतांक ती वळ वास. रेव्हलेशन चॅप्टर 12:9. ताका आनी ताच्या दुतांक भूमीक शेवटिले. देखून थंयसर कितले ताजे दूत आसले तितलेच अंगाय आसात म्हणजे चिंते नाकात. अंगाय ताजे पाटलावदार ताचे दूत जातात. एफेस घरां पयल्या पत्रांत 2:1 आनी 2:1. आत्मीक निवासांचो अधिपती खंय तो सारकें ऐका. देवसार म्हणलो आत्मीक निवासांचो अधिपती. तुमच्या अपराधा आणि पातकावरवीं एका काळार तुम्ही मेल्ल्यात. तवळ तुम्ही ह्या संसाराचे कोट्या वाटेन चलो नासिल्ल्यात. पळय कोट्या वाटेन तुम्ही चलो नासिल्ल्यात. अंतराळा वयल्या आतां ऐका, अंतराळ एटमॉस्फियर म्हणटा इंग्लिशांत. अंतराळ कितून पर्यंत वारें आसा तें अंतराळ. अंतराळार विमान कितें जाता, उपता. समजता तुमकां. अंतराळार विमान उपता. अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासांच्या. आतां आत्मीक निवास म्हळ्यार कितें समजलें. आत्मे आसात, आत्मे न्ही तुजे कुडी समेत कोण बिडार करता ते. अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासांच्या अधिपती कोण. ह्या संसाराचो अधिपती देव न्हय. देवसार अधिकार चलयता सगळ्या संसारा. या संसाराचो अधिपती देव न्हय. देवसार अधिकार चलयता सगळ्या.
त्या आत्मिक निवासाच्या अधिपतीक म्हणजे सैतानाक देवसाराक तशेंच देवाचे उतर मस्तून चलतेल्यामध्ये रास करता त्या आत्म्याक तुम्ही काल तो अधिपती जाल्यार ताचे संगाती आसात, ताचे दूत आसात, आत्मे आसात, आत्मी निवासांच्या म्हणटा न्हू जायते आत्मे आसात. वय मग सलवार जाणले आत्मे आसात. ते आत्मे कितें करतात? देवाचे उतर मस्तून चलतेल्या भितर येवन बिडार करतात. कोण देवाचे उतार मस्तून चलता तांचे भितर येवन बिडार करतात. देखून हांगा डेलिव्हरन्सा पयल्यान सांगून या मरी मगदलेना थंय कितले आसले? वास लुकास एवांजेला वचर 8:2, लूक चॅप्टर 8:2. 7 देवसारात हांव 7 देवसारात हांव सुटका जोडलेली मगदलाची मोरी. ते भावने साबार जाणां कळीत ना. भायल्यान देखून ताणें सांग वेस घालता म्हणटा तुमकां समजाचे. भायल्यान आंजा असो द्वेवतूच असो वेस, भितर कोठेपणाची रास. कोण देवाचे उतर मस्तून चलता तांचे मोदें तांचे भितर येवन रास करता त्या आत्म्याक. तो एक आत्मो, खोटो आत्मो, अशुद्ध आत्मो. ताका तुज्या कुडीचें रूप ना. आनी तो अशुद्ध आत्मो देखून भाव भयण खंयच्याय जिवींत, क्रिमींत, मनशांत, मनजतींत, जीवदाळ्यांत, सुकण्यांत, खंयच्याय रसनेंत, जीव आसलेल्या रसनेंत तो प्रवेश जावन बिडार करूंक शकता. हांव तुमकां सांगता सारकें ऐका. हॉन्टेड प्लेसीस म्हणल्यार आसात, देवसाराक समर्पीत जाल्ले जागे आसात. त्या जाग्यार ताची खांबां उठोवन उठोवन दिसून येतात. काळोखाचे जागे आसात. आनी काळोखाच्या जाग्यार कितें सकट वायट जाता म्हळ्यार तुमी जाणात. चोरी जाता बेगिना, खुणी जाता बेगिनी, अनैतीक संबंध आसून कितें म्हणटात व्यभिचार जाता बेगिनी, आनी ते गॅम्बलिंग जाता, आनी चोर फोटी मारना आनी कोणा कोणाक अनितीची कामां जातात गी ना. तसले जागे नात गी. काळोखाचे जागे मात्र न्ही. तो असल्या क्रिमी किटांत मात्र न्ही, हर एक मनजतीत तो बिडार करूंक शकता. देखून जायत्यांक हांवें जायते आतां फाटल्या 30 वर्सां जायतें आयकलां. तो खंयच्याय रुपार येवन तुका दसूंक शकता. तुमच्या घरा भितर जर तो तुमचें घर नितळना, म्हणजे आतां तुमकां दाखल्या सांगचें, तुमचें घर अस्तव्यस्त आसा, कस्ताळ बरोवन आसा, या थंयसर कितें म्हणटात पुराय मेळ्याय बडोवन आसा, तुमी म्हणून पुरो ते मेळ्या आसा देखून थंय जीवदाळे आसात, थंय इच्छू आसात, थंय सोरोप आसा, थंय आनी कितें आसा, इवागोणे आसात, आनी काले तें आसा. तसले जागे तो सोदता मारने, तसल्या जागे आनी ह्या रुपार येवन तो तुमकां दोसता. देखून हांवें तुमकां सांगचें, इल्लें आतां इल्लें भिरांत उपजोवंक पुरो. जर तर तुमचें घरा भितर या भायर भोंवतणी तें नितळ ना, ताका बरो अवकाश तुमी कन्न दितात. बंद आशिल्लीं घरां तुमी जायतो तें बंद व्हरतात, दॅट बिकम्स ए भूत बांगला. हें साबार जाणांक कळीत ना. तुमी बिडार करनात न्ही त्या जाग्यार, त्या घरा भितर भोंवतणी तो ताजें रास चलयता. देखून तो पणगेल पडिल्ल्या जाग्यान ते वचा. भितर कितें आसता तुमी एकूच साबार वर्सां बंद आसल्या, तुमी फिल्मांनी पळयलां ना पुरो. साबार वर्सां बंद आसलें टेंपलां आसात, देवळां आसात, या खंयचे आसात, व्हडल्यो व्हडल्यो पयलींच्या ग्रेस्त मनशांची घरां आसात, उक्तें करतना एकच पिटी कितें येता घोंटेर मात्र न्ही, पाखे मात्र न्ही, सांगा पुराय नमने नमनेचें तें भिरांकूळ. तें पाली जाल्यार धरले धरले, शिरले धरले, आनी काले पुरे थोड्या फावटी आमी चिंतेनातले परत ते असतात. जावं पुरो जीव दाळ्यो. हें साबार जाणां तुमकां कळीत ना भाव. कित्याक आमची घरा भितर जावन भोंवतणी जर सगळो परिसर नितळ आसाचे. कित्याक तो मेळ्ळो तो अशुद्ध, ताका जायचे ते मेळ्ळे जागे, ताका जायचे ते अशुद्ध जागे. आनी एक तुमच्या गमनाक हाडटा, आमच्या देशांत कितले मेळ्ळे जागे खंयसर खंयच्या धर्माचे ते जावन दी पळया तुमी. त्या मेळ्या जाग्यान त्या परिसरांत कितें सकट जाता पळया, कितलें वायट थंय घडटा पळया. हे पुणशेत म्हणटात न्ही, जर तर त्या पुणशेतांनी वट्राशी कचरो फोडोन आसा आनी कालें सगळें अस्तव्यस्त जावन आसा, त्या पुणशेता भितर मात्र न्ही, भोंवतणी मात्र न्ही, अरावंड म्हणटा आमी, ताच्या भोंवारी जायतें वायट घडटा. तो राखोन आसा. कित्याक तो मेळ्ळो तो अशुद्ध.
आणि त्याचप्रमाणे जितलो तू मेळो जाताय तुझ्या मनात काळजांत कुडींत चिंतनांत उतरांत बघना तुझ्या दिश्टींत आयकोनच्या उलोवच्यांत या तुझ्या करण्यांत तितलो तूं ताका स्वागत करताय. देखून बेश्टेच म्हणून सांग पावलान कुडमुजी देवाचे मंदिर मन मोजे शांतीचे बंड काळजान मोज्या करता बेडा आत्म्या सोदिला. कुडमोजी देवाचे मंदिर मन मोजे शांतीचे बंड काळजान मोज्या करता बेडा आत्म्यास. देखून तो तुजी सगळी जिणी मेळ्ळी आसतना तो तुजे भितर येताना तो येवन तुका दोसताना तुजें जिवीत कितें जाता हॉन्टेड म्हळ्यार तुका कब्जा केला ताणें ताजो गुलाम करून घेतला. देखून तूं जेजूक फरमायचें पडलें भायर सर या मनशांतून ये अशुद्ध आत्म्या. मार्क चॅप्टर 5:8 मार्काचो शुभ आत्मा नांवाचो 5 आणि 8. कित्याक भायर सर या मनशां भायर सर या मनशांतून. आतां भायर सर म्हणटा तो खंय आसा? खंय तुमच्या कुडांत आसा गी? रांदच्या कुडांत आसा गी? आमचे भितर कुडी भितर. देखून तो आमी सैरभर जाता आमी रागिश्ट जाता आमी कितें म्हणटा तो आळशी जाता या आमी कितें आमचें तें द्वेशूप जाता मोसरूप जाता. हाका कारण तोच भाव तुमचे भितर आसलो न्ही भायर आसलो. वारें येवन तुमकां आदाळतना तुमकां राग येना. तुमचे भितर आसलोचो तुमकां दोसताना तुमकां राग येता. कित्याक हांवें सांगलें पयलीं ताळणी हाडची कितें रक्तामासा संबंद जाली ताळणी वय मू रक्तामासातून कितें उपजाशें करता. गॅलेशियन चॅप्टर 5:19-21. गॅलेशियन चॅप्टर 5:19-21. रक्तामासातावन उपजता तुजे भितर तो येवन बिडार करता म्हणटना तुज्या रक्तामासातावन तुज्या चिंतना रुपार तुज्या आलोचना रुपार तुज्या योजना रुपार तुज्या दिश्टी रुपार तुज्या आयकोनच्या रुपार तुवें उलोवच्या रुपार तुवें करच्या रुपार तुज्या हर एका वडण्या रुपार कितें म्हणजे आशय रुपार कितें करता कितें उपजायचें करता तो ती कृत्यां स्पश्ट वळखता. स्पश्ट वळखून घेवेत कितें ती व्यभिचार कुडीची दादस्काय. तुजे भितर आसलो तुज्या त्या कुडीच्या हाडांतल्या विश्वांक तो आपणाच्या हाती घेता. तो बोळ जाता बोळ. देखून वडोल सांपोलान सांगलें सोम्या सवेरा रावून तुमी बोळवून जायची ताजी पदवेदार सकत तुमचे सकत जायची. ती सकत नासतना ही सकत तुमचे भितर आसता जाल्यार ती सकत तुमकां कब्जा करता या तुमचेर कितें नियंत्रण घालता. आनी तो नियंत्रण घालता कितें जाता आतां मास ती खोटी सकत तुमचे तें आसा जाल्यार तुमचे भितर तो उपजाशें करता कितें व्यभिचार अनिश्कळपण चिंतना अनिश्कळपणाची दिश्ट अनिश्कळपणाची उतरां पोजणी भास्कळ अनिश्कळपणाची जोक्स अनिश्कळपणाचे आमी आयकोनचे आनी काल बसोवन उलोवचें अनिश्कळपणाचे आनी पोजडेपण सगळें अनिश्कळपण कोडी अनिश्कळपणाचे नेसांनी अनिश्कळपणाचे. भाव म्हणे हें देवसाराचें काम तुजी कूड हेरांक दाखयशें करता तें भितर आसलो. म्हाका पळय म्हजें पळय म्हाका म्हणून हें साबार जाणां कळीत ना. ह्यो कितली जागृताय दिल्या. तुमची सभाय जायचे 1 Peter chapter 3:3 भितरली कसली ऐका 1 Peter chapter 3:3 तुमची सोबाय जायना तुमची सोबाय जायना भायली विणलेल्या केसांची भांगरा शिंगाराची आणि नेसलेल्या अंगवस्त्रांची पगार जायती भितरल्या व्यक्तित्वाची दुलोब आणि शांत काळजाचो स्वभाव म्हणजे दुलोब शांत काळीज केदाळ येता. तुजे खोटोत्म आसल्या वेळार पवित्रोत्म आसल्या वेळार पळय देखून ताणें सांगलें खोटोत्म आमचें तें आसतना हें सगळें आमचें तें दिसून येता. व्यभिचार मात्र न्ही आनी कितें आसलें अनिश्कळपण सर रितीचें अनिश्कळपण. तुज्या हाडांतल्या सर विश्वांक तो आपणा थंय घेता. तुजे दोळे जावं दे तुजें खाण जावं दे तुजें नाक जावं दे तुजें वण जावं दी जीब जावं दे तुजें लैंगीक विश्वे जावं दे आनी वैकिनीक पळया नियंत्रण ताचें आसता आनी त्या मारीपातच तो तुका वायट करूंक लायता. आनी पोस्टडेपण बोंब्या पुजा मात न्ही सतान तुका पयस करता. वडोल सांगलें आदांकान एक सत कळीत आसलें वय मू त्या सतान पयस केल्लें कोणें. देखून बोंब्या पुजा म्हळ्यार कितें बोंब्यान कितें देव आसा आतां पवित्रत्म्यान तुका म्हाका आमकां दाखोवन दिलां देवाचें आजारपण खंय तुजें ती म्हजें तें आमचे भितर वय मू पूण तो कितें करता पळया न्ही तुका कशें फटयता पळया. बोंब्या पुजा बोंब्यांत आसा हांव बोंब्यान देव ना तो बोंब्या रुपार मुर्त्या रुपार. देखून कितल्यो मुर्त्यो उबारिल्ल्यो तुमी गोतात म्हणून बंगारचे वस्त्र उबारले वय की न्ही ते उबारिल्लें कोणें आरोणान पुना ताज्या आरोणा मारी उबा रायिल्लें कोणें
देवाचे उपादेश दिता हांगास ते उपादेश आयल्यार देवाची वळख जाता आनी देखून ते उपादेश हांगा लोकां मुखार हाडच्या पयलें उबा रायिल्लें कोणें असा बार जाणां कळीत ना. देवाचे उता परगट जावच्या पयलें ती कितें म्हणटात हें पुरो उबारलां देखून लोकांचो वडोली कितलें बरें सांगलें न्ही. आंतोनी गुत्तून हांव एक काल्या म्हाका बोब मारतात म्हणून, लोरेसाकी गुत्तून म्हाका काल्या बोब मारता म्हणून, म्हाका एक कथा बोब मारची पूण म्हाका तांची वळख ना म्हणून. देवाचे उता परगट जावच्या पयलेंच उबारल्यात कोणें सैतानान. जर तर देवाचे उतार परगट जाल्लें हांगा उबारल्यात की जेजूक जैतवन जाल्ल्या पुन्हा जिवन जाल्ल्या महिमेवन जाल्ल्या जेजूक एकल्या सोडून कोणाक उबारला हांगा खंडीत ना. देखून तो सैतान म्हणून आसतना तो बोंब्यांक मुखार हाडटा, मुर्त्यांक मुखार हाडटा, इमाजांक मुखार हाडटा, पिंतोरांक मुखार हाडटा, जेजूक न्ही, जेजूक मुखार हाडिना. कोणाक तो स्थान मान बापा पुता पवित्र आत्म्या मेळ्याचो तांकां मुखार हाडिना. बोंब्या पुजा मात मंत्र हांवें सांगलें न्ही तुमची आतां सभार जाणांकी कळीत ना तुमची खंयची एक वस्त ताका मेळ्ळ्यार पुरो तो त्या वस्तू मुखांतर तुमकां कब्जा करता. देखून माट मंत्रां करच्यांक तुमी आयकलाय ब्लॅक मॅजीक विच क्राफ्ट करता ते खंयचे म्हणटा तुमी न्ही जाल्यार तुमच्या दुस्मानांनी तुमची खंयची एक वस्तू तांकां दिल्यार कोण दिल्या पुरो एक नाक्षी गी एक केस गी तुमी वापरची खंयची वस्तू गी जाणान गे तुमी कितेंय तरी ताजे हटचें ताका संबंद जाल्यार म्हाका अंडी म्हणटात आनी ताज्या उपरांत त्या वस्तू मुखांतर तो सैतान तुमकां आडरवता. हें सबार जाणांक कळीत ना. देखून बोंब्या पुजा माट मंत्रां दुस्मान काय झगडें लढाई कित्याक तो दुस्मान देवाचो वैमू तान आतां दुस्मान जाल्यार कितें देवाचें राज कितें आतां कितें जाता एकवटता की दुस्पट येता विभाजन जाता विंगड जाता. जितले चड दुस्मान काय तितले चड ताजी कितें म्हणटात तो जिखलो म्हणटा हो हांवें देवाच्या भुरग्यांक दुस्मान केलें ते एकामेकाक झगडें करतात. आनी ते जावन न्ही तुमी चिंतात ते शांतींत आसात चिंतात गे सैतान आनी ताजे आत्मे शांतींत आसात गे तांकां शांती आसा शांती वगडायल्या उजवाडांत आसा ते उजवाड वगडायला मोगांत आसा ते मोग वगडायला तांचे ते क्रोध पळय आयका न्ही तुमी उगडा म्हणच्या बुकांत वचो 12 आनी 17 कितें म्हणटा क्रोधान भरला खंय क्रोधान भरला. हे पळोवन स्त्रियेचेर रागान पेटलेलो महासोरोप तिच्या हेर भुरग्या बाळांचेर म्हणजे देवाचे उपादेश पाळटल्यांचेर आनी जेजूक साक्ष दितल्यांचेर झुजोंक भायर सरला. रागान पटला खंय कोण आहा ते हें आसा पळय अशुद्ध आत्मे आसा ते रागान पेटतात. ल्हानशा उतर राग पवित्र आत्मा तुका राग हाडयना. पवित्र आत्मा तुजे थंय द्वेश उपजासो करिना तुजे थंय मोसोर उपजासो करिना. देखून तूं भाव भयणीनो तो खंयच्या रितीर येता पळय तुज्या अपराधावरीन तूं ताका स्वागत. आतां फाटी वच एफेसकारां म्हणल्या पत्रां 2 आनी 2 तवळ तुमी ह्या संवसाराचे खोटे वाटेन सोलो नासल्यात अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासियांचे अधिपती तशेंच देवाचे उतर मस्तून चलतेल्या मध्ये रास करता. कशें देवदूतांचो दाळबार आसा सरकार तशें आकाशार म्हळ्यार मळबार ह्या अंतराळार आसा आत्मीक कितें म्हळ्यार निवास साबार आत्म्याचो निवास. देखून जेजून म्हणून गी अंतराळांत जग लावणे पडले जाल्यार बरी सैतान धरणीक पडून आपटाल्लो. लूक चॅप्टर 10 वर्स 18 लूक 10 and verse 18 जेजू जाप दिवन तांकां सांगी लागलो अंतराळांत जग लावणे पडल्या बरी सैतान पडून आपटल्लो हांवें पळयलो. पळया न्ही अंतराळांत देखून तो एफेसकारां पयल्या पत्रांत 12 कितें म्हणटा तुजे म्हजे झूज आमच्या रक्त मांसाच्या मनशा विरोध न्ही. आमी चिंता तो म्हजो दुस्मान वो म्हजो दुस्मान ते म्हजे दुस्मान हे म्हजे दुस्मान न्हय भाव बेन तांचे भितर आसलो तुजो दुस्मान तुमकां दुस्मान काय उपजाशी करता. वडो देखून सांगलें दुस्मान काय. आतां आयका इफिशियन्स चॅप्टर 6 वर्स 12 आमचे झूज फकत मनशा विरोध न्ही अंतराळार आसलेल्या पळया परत्यान सांगता देवाच्यो अंतराळार आसलेल्या अधिकाऱ्या थंय अंतराळार रावून आपलो अधिकार चलयतल्या
अधिकाऱ्या आणि अधिपती त्या अधिकाऱ्या विरोध म्हळ्यार तो एकलोच न्ही, ताच्या हाताखाल हांवें सांगलें न्ही विभाजन सांगलें म्हणून तुमकां कशें देश असो प्रधानमंत्री आसा, प्रधानमंत्रीच्या हातूंत कॅबिनेट मिनिस्टर्स आसात वय मागीर MOS म्हळ्यार मिनिस्टर ऑफ स्टेट्स आसात वय की न्ही, सेक्रेटरी आसात की ना, तुमकां समजता न्हू. त्याच प्रमाणे तो अधिकार चलयतल्या त्या अधिकाऱ्या विरोध, अधिपती विरोध आणि अंधकारी संसाराच्या अंधकारी संसार, तो अंधकार, तो काळोख ताणें उजवाडो कडेन येयला. आमी उजवाडाची भुरगीं वय मू, कित्याक तूं देव उजवाडांत आसल्या बरी, आमी उजवाडांत आसां तर एकामेकाच्या ती एक वळ वास. देव उजवाडांत आसल्या 1 John chapter 1:7. पूण देव उजवाडांत असलेले देव उजवाडांत आसल्या बरी, आमी उजवाडांची येता, आमी उजवाडांची येता जाल्यार आमी एकामेकाचे एकवटांत आसां एकवट. काळोखांत एकवट आसा, काळोखांत एकवट न्हय, एक खोट आसा. कोण कोणाक खोट मारता म्हणलें देखून तो काळोख, देखून तुजे म्हणजे आमचे झुज त्या आकाशा वयल्या अंतराळार असलेल्या अधिकारी आणि अधिकाऱ्या विरोध, अधिपती विरोध आणि अंधकारी संसाराच्या राजत्वा. आता अंधकारी संसार म्हळ्यार सांजेर सूर्य बुडटा तो अंधकार न्ही, काळोख. तूं राती न्हिदोंक वेताय तो काळोख न्ही. अंधकारी संसारांतल्या देव म्हळ्यार उजवाड वय, दैवीक उजवाड, आनी सैतान कितें आसा काळोख, आत्मीक काळोख, नासाचो काळोख. त्या काळोखा विरोध अंधकारी संसाराच्या राजत्वा आणि प्रभुत्वा संसारांत राज चलोवच्या. राजत्व म्हळ्यार कळटा तुमकां सरकार, पदवी चलोवचो, अधिपती राजत्वा विरोध आणि प्रभुत्वा विरोध म्हळ्यार सरकारा विरोध, अधिकार चलयतल्या विरोध. तुझे आनी म्हणजे आमचे झुज आणि देखून तुम्ही देवाचे कवच हे पहिले आमचे झुज देखून आमी तें कंतार केलें. आमी झुज मारूया, आमी झुज मारूया, आमी झुज मारूया आनी देवाचे राज जोडुया. आमी झुज मारूया, आमी झुज मारूया, आमी झुज मारूया आनी देवाचे राज जोडुया. देखून देवाचे उतर मस्त चलतल्या मध्ये तो रास करता, तो बिडार करता. त्या आत्म्याक तुम्ही खाल जावन चल्ल्यात. आनी मुखार वास एफेस बरले पत्र बसवर 2:2. Ephesians chapter 2:2. तवळ तुम्ही या संसाराचे कोटे वाटेन चलो नासिल्ल्यात अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासियांच्या अधिपतीक, तशेंच देवाचे उतार मस्तून चलतेल्या मध्ये रास करता त्या आत्म्याक तुम्ही काल जाऊन चलतल्यात. त्या आत्म्याक तुम्ही काल जावन देवाचे उतार ऐका नशें करता तो बामण, देवाचे उतार तुमकां मेळा नशें करता तो. देखून तूं कोरिंथीकारां बरयल्या 2 पत्रां 4:3 आनी 4 सांगता संसाराचे अधिपतीन तुमच्या मनाक कुल्टींग केल्यान आज संवसारांत देवाचे उतार परगट जावंकूच सोडिना. देखून इगर्ज्यो खाली पडल्यात. वडोले बाबा रिक्षान सांगलें कित्याक त्यो कोश्टलोन पडल्यात कांय फरक पडना आमकां. केदी कधी व्हडलो इगोर्ज्यो काथेद्रलां आनी कितें पुराय कोश्टलोन पडल्यार कांय फरक पडना. कित्याक त्या जाग्यार जर तर देवाक महिमान जायनात, देवसार येवन आज कितली काथेद्रलां कितल्यो इगोर्ज्यो आज कितें जाल्यात जाणान की बार आनी रेस्टॉरंटां जाल्यात. आज सर्कस टेंट जावचे बदला सर्कस करची ती ठाण्यान जाल्यात, कितली हॉटेलां जाल्यात. लोकांनी वचून बसून ते एन्जॉय करचे ते कितें म्हणटात ते पब आनी क्लबान जाल्यात. ते रास कोणाचे देवाचें की देवसाराचें. तसं जालें नाच जावन गेल्यार पणगेल पडल्यार आमकां कांय पड. देखून ते जेजून म्हळें मार्काच्या वंजलान 13 आनी 1 आनी 2 ही व्हड व्हड बिल्डिंगां तुमी पळयतात म्हणून हांगा फातराचेर फातर उरासो ना म्हणलें. सगळें कोश्टलोन पडटलें म्हणलें. कित्याक खंयसर देवाक महिमान जायना ते सगळें कोश्टलोन पडटलेंच. ऐका मार्क चॅप्टर 13:1-2. जेजू देवळांतलो भायर वेताना ताच्या शिसा मदलो एकलो म्हणालो पळय मेस्त्री कसले फातरी कसली बांदपाही. जेजू ताका जाप दिवन म्हणालो बांदपाही कसली बांदिल्ली पळया. देवाचे राज बांदूंक आमचे कडेन पयशे ना, आमचे कडेन वेळ ना. वड पयलींचे गुताम तुमकां गोतीक म्हणटात. गोतीक म्हळ्यार तसले शैलीर जावन हर एका धर्माच्यांनी कितें बांदलां व्हडलें तातूंत देव बिडार करता.
देवाची वळख जायची देवाच्या उतरामुखांत खऱ्या देवाची वळख जावन ताची बीड जायची तुझे ते म्हजे ते आमचे ते हांगासर पात्राचेर पातोर उर आसो ना जेजू ताका जाप दिवन म्हणालो ही सर वड बांदपा तूं पळयता वड बांदपा तुमी पळयतात मग हांगा फातराचेर फातर उरचो ना पात्राचेर पातोर उर आसो ना सक्कडी कोस लावन घालतले सक्कडी कोस लावन घालतले खंयसर देवाक महिमान जायना ते सक्कड कोस लावन घालतले आनी देवाक महिमान जाय जाल्यार आमकां काडटोनाची गरज ना भाव भयणी सांगता जावं पुरो या सुर्यात तावन वतात तावन पावसात तावन हिवात तावन बायल्या कितें म्हणटात आवाजात तावन आमकां एक नंगी हें व्हडलें आतां काडटोन गी प्रशांत जागो वय मग वय की न्ही हांगा देवाचें उतर आयकूंक आमकां कांय अडकळे आहात गी सांगा कितें आमकां आड रावला हांगी एक खांबोस येता आड रावून भाव भयणी उरलें पळय कोसलोन येताले आनी थंयसर पळया तुमी पयलें तो कातरला म्हणून खंयच्याय कातरला वसा तुमी तुमकां थंय देवाची वळख जावची ना कित्याक ह्या विशयांत हांवें तुमकां गुंडायन तुमकां देवाचे उतर खाण दिला देखून तो येता विविध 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 खंयच्याय जीव आसल्या रुपार खंयच्या क्रिमी रुपार आतां एक नारतना तो खंयच्या रुपार आयलो पूण स्वरूप देव सारकी ना देवाचे उतार सांगता तो चुरूक देखून उत्पत्ती ग्रंथा वस्तू 3 वळी एक कितें म्हणटा सर प्राण्या प्रास सजीव्यां प्रास ऐका सर्वेस प्रादेवान रसिल्ल्या रसिल्ल्या सर मन जाती पैकी ती एक मन जात स्वरूप एक मन जात किती कसली मन जाती स्वरूप बहु हुशार आसल्या मन जाती थंय आयला तो आनी हुशार आनी चुरूक देखून देखून तू जेजूनी म्हणून म्हण पारव्यां बरी तुमी साद्या बोळे स्वरपा बरी तुमी चातूर देखून तो चातूर देखून सर मन जाती पैकी चातूर आसल्या रुपार तो येता कोण येता देव सर स्वरपाक तुमी दोशी नाकात स्वरपाक तुमी न्ही काय म्हणटात तो देव सर म्हणून ब्लेम म्हणटा आमी ब्लेम घालचो म्हळ्यार दुसता नाका तो चातूर म्हणून या सैतानान देवसारान बेलजेबुलान ताका म्हणटात अशुद्धात्म्यान आतां स्वरूप कितलें नात तुमकां नडलां कितें न्ही सांगा स्वरपा रुपार हे व्यक्ताने नाडिल्लें म्हणटा पूण दादल्याक नडटाना स्त्रिये रुपार नडलें ताणें हय मू आमकां नडटाना सांगा सांगा खाना रुपारी नडटा पिवना रुपार नडटा न्हेसना रुपार नडटा फॅशना रुपार नडटा आनी मोबायला रुपार नडटा सिरियला रुपार नडटा आनी कितें सांगा न्हिदे रुपार नडटा आज ताणें तुका आनी म्हाका आमकां देवातान पयस करून कितें सकट तयार करूं ना सगळ्या संवसारांत जेजूक ताणें कितें दाखयलो लुकास एवांजेला वचो 4 वळ 5 आनी 6 उबारार व्हरून गेलो आनी सगळो वैभव दाखयलो म्हणटा ऐका उपरांत देवसारान ताका वयर बांदवेलो आनी एक खिणा भितर एका खिणा भितर संवसाराची सर्व राज्यां दाखोवन म्हणलें संवसाराची राज्यां दाखयता शहरां दाखयता वैभव दाखयता कितें दाखयना तुमकां आतां वसाचें म्हण आसा तें सगळो संवसार पळयत जाल्यार बसुल्ल्या कडेन दाखयता की ना कोण आसल्या पुरो तुजी बायल आसल्या पुरो ना वायफाय आसता मोबायली बायल वायफाय जाल्यार वायफूत वैरू बांदवेल्लें वय मू आमच्या दाड सांगचें म्हाका कशें पळयत रावतना उगडापें गेलें पळय जेजू आसतना तेन्ना मोबायल आशिल्ले इंटरनेट आशिल्लें हें विमान आशिल्लें सांगा रॉकेट आशिल्लें जाल्यार ताणें वैरलो म्हळ्यार खंय आपोवन व्हेलें ह्या सैतानान वैर म्हळ्यार कितलें वयर आपोवन व्हेलें वास ती व्हड वास उपरांत देवसारान ताका वयर बांदवेलो आनी एक खिणा भितर संवसाराची सर्व राज्यां दाखोवन कितें म्हळें ह्या सर्वांचो अधिकार आनी तांचो वैभव हांव तुका दिता आज मनीस कितें आशेता भाव भयणीन संवसारी मनीस कितें पळोवंक आशेता कितें जोडूंक आशेता कितें आपणावंक आशेता वैभव संवसाराची गिरेस्काय वडवीकाय आनी कितें सोबाय प्रभाय हें सुद्दां कोण आसा आतां पहलगामांत कितें जालें हें कितलो लोक मेलो थंय थंयचोच लोक मेलो की थंय गेल्लो पळोवंक गेल्लो लोक मेलो मागीर हा सगळो संवसार भोंवता लोक
दिसांनी रात म्हणल्यार बरी कितलोय वेळ आसा खावंक जेवंक रेस्टॉरंटात बसोवंक आनी पब्बा वचोवंक प्रोग्रामां वचोवंक दाबा जाता आनी माटवांत खंयच्या कार्यांत भागीदार जावंक बरें बरें न्हेसोवंक आमकां वेळ आसा. कोण न्हेसयता? सुमार वर्सां पयलीं हांवें केल्लें तें कांतार गरोज घालून भोंवता तुजो वैरी देवसार जागो जागृत राव बाबा देवा मुखार गरोज घालून भोंवता तुजो वैरी देवसार जागो जागृत राव बहिणी देवा मुखार. संगीताच्या नादान संवस्त्राक तो नाचयता फॅशनाच्या नादान लोकांक तो बोलयता. संगीताच्या नादान संवस्त्राक तो नाचयता फॅशनाच्या नांवान लोकांक तो बोलयता. वायट संवय आनी तरणाट्यां बांदयता अश्लील सिनेमा दाखोवन सर्वांक तो नाडयता. घरां घरांनी टीव्ही तो दाखयता घंट्यां घंट्यांनी वेळ काडून शिकयता. घरां घरांनी टीव्ही तो दाखयता घंट्यां घंट्यांनी वेळ काडून शिकयता. संवसाराच्या जन्वान सताक तो लिपयता. संवसाराच्या जन्वान सताक तो लिपयता. अंश देव म्हणून संवसार तो चलयता. पयलीं आसलें गे फॅशन सांगा तुमी. पयलीं आसलें गे आतां आसल्या बरें नंगाना आसा न्ही पुराय. पयलीं आसलें गे पयलीं आमचे आतां सुद्दां म्हणटात तो दाबा जो संभ्रम आचारान आनी कितें रातीची कार्यां आसलीं गे पयलीं. दीस वेता वेताना भाव भयणीनो सत ताणें लिपयला मात न्ही सतांतून लोक पयस गेला आनी फोटीक लागीं सरला. आमचे झुजू त्या कोणा विरोध म्हळें अंतराळा राष्ट्राच्या ते अधिपती विरोध अधिकाऱ्यां विरोध आनी राजा सोलोवच्या राजत्वा विरोध आनी प्रभुत्वा विरोध नेम आसा रक्ता मनशां विरोध. ही दिसांतल्यो सत्यो आमी हांगा बसून आसा. हांगा जावन बरो बरें नितळ वारें आसा. आतां बरो पावस आयला बरें नितळ उदाकी आसा बरो एक थंड हवा आसा जावं पुरो वय मू. पूण शहरांनी वारें विकाळ वय मू. शहरां बरी नितळ नितळ आहात गी. शहरांतलें उदक नितळ आहा गी. बोंबयलें उदक पिवन पळया कितलीं मोडी तातूंत वळोन गेल्यात कितले उंदीर कोळिंद्र आनी कितें व्हडले व्हडले रेडे पाडे मोडोन तातूंत धलाय पियेतात. पोराय काल हांवें हाज्या खंय रिशाच्या आंटी कर खंय खाली उदक घंटा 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 म्हणून उदक पिवनूच आसात खंय. मागीर खंय थाव न्ही उदक मागीर वचून टँक उक्ती करून पळयतना टँकींत दिवड पडोन कुसोन गेला खंय. आतां तुमकां गंज जालें न्ही गी. ती कुसाडे आमकां भारी दिसता पूण वाऱ्यांत आसा कितली कुसाडाय कितलें मेळ्ळें कितलें अशुद्धपण. व्हायरस म्हणटा आमी बॅक्टेरिया म्हणटा रेडिएशन म्हणटा आमी हें साबार जाणां कळीत ना. आतां पिडा येवची खंयच्या वरी. हांगा कितले जाण हुशार नातले वेळार हें नाका म्हळ्यार हांगा येतात तांचो ताप आमकां दितात तांची शेळ आमकां दितात तांची पिडा आमकां दितात. तांणी जावन धरया घेया म्हूण दिवना. देखून वाऱ्या बरी ताचें रूप जायना पळोवंक आत्म्या रोपार भोंवता ताका जायना आपडूंक. मारे कार सकत ना सकते वोकत जो पय मारून भोंवता हांगा ह्या भुमीत हेने तेने भोंवता संवसार सगळो मेस्ता वयर पोंदा करता सर्वांक तो नाडटा तांगाता थंय मायग जाता तळण्यो हाडून आशा उपजोन पातकाक. देखून हांवें सांगलें तो खोटो आत्मा शुद्ध आत्मो देखून ताणें देवाचें सारकें स्वरूप होगडायलां देखून तो आत्मो खंयच्याय जीव आशिल्ल्या जिवींत प्रवेशांक शकता. आमी वाचता उगडापाच्या बुकांत अवस्वर 16:13 आनी 14 सारकी चिंतून आयका. उगडापाचो बूक अवस्वर 16:13 आनी 14. आनी हांवें माणक्या बरी दिसतात तसले 3 अशुद्ध आत्मे पळयले. माणक्या बरी पळोवंक माणक्या बरी दिसता तोंडांतल्यान भायर येताना माणके भायर आयिल्ल्या बरी दिसतात. तसले 3 अशुद्ध आत्मे हांवें पळयल्ले दिसतात माणक्या बरी पूण ते अशुद्ध आत्मे त्या महासर्पाच्या आतां ऐका ये अशुद्ध आत्मे म्हणले खंय थावन येतात भायर येतात त्या महासर्पाच्या ते मन जातीच्या आनी त्या फटकिऱ्या प्रवाद्याचे तोंडांतल्यान खंयच्यान मन जातीच्या तोंडांतल्यान भायर सरतात. त्या महासर्पाच्या तोंडांतल्यान भायर सरतात.
आणि त्या फटकिऱ्या प्रवाद्याच्या पळ्यांगा जीवदाळी असा मनीस असा मनजती असा वय मग आणि त्या गायच्या तोंडांतल्यान भायर सरतात आणि ते कोणते आता मुखार आहे का सत मे अद्भुतांकन दाखयतले कोट्या आत्मे देखून जेजून बेश्ट सांगू ना कितें भितर वता तें तुका मेळय ना कितें तुजे भितर थावन भायर येता तें तुका आनी भितर थावन भायर कितें येता मातेव सुवांजला वसवर 15 आनी 20 ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 20 थावन ऐका भितर थावन कितें सकळ भायर येता पळय हिंस पूण मनशाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता ते काळजांतावन उपजता आनी मनशाक ते मेळयता कोटी चिंतना तुजे तावन येतात खून प्रद्वार व्यभिचार चोरी फोडसाक सवेशिराप ही सर्व मनशाच्या तुजे ते असल्या वेळार ते खोटेपणूच तुजे तान भायर खोटी दिश्ट खोटे उलोवणे खोटे आलोचने खोटी चिंतना खोटी कामां करण्यो देखून ओडलो तुवें रावयला न्ही कितें इंगालात घरां बसल्या पळय आनी कितें आसा पळय झगडी मात न्ही आनी कितें दुस्मानकाय झगडी मोसोर राग स्वार्थ हें साबार जाणांक डेलिव्हरन्स वेळार हें सांगतना समजना तर आपणाक जाय तें म्हजें भांगर तें म्हजें भांडार तें म्हणून दवरून घेतात हें भितर आसा भाव बीन भितर येवन तो भितर आसा देखून तो कान घेवन बसला सरपाचें वीक ताच्या भायर आसा की ताजे भितर आसा सरपा थंय तशें तुजे भितर तो अशुद्ध मला तें सकड कोटेपण तो कान घेवन भितर बसता एकदम कोटेपण कान घेवन भितर बसता देखून ताचें शुभ वर्तमानांत हांवें म्हळें न्ही जो असो शुभ वर्तमान आवासवर 8 आनी 40 आनी 2 तावन 40 आनी 7 पर्यंत जेजू कितल्यान तांकां कळीत करून खुशी व्हरता समजूंक खुशी व्हरता जाल्यार तांकां समजना ऐका जेजून तांकां सांगलें देव तुमचो बाप जाल्लो जाल्यार तुमी म्हजो मोग करतले आसल्यार कितली वळख जेजून दिली बापाची जाल्यार तांकां वळखोंक नाका आनी देव आमचो बाप म्हणटात देव तुमचो बाप जाल्यार देवाचें सारकें स्वरूप जेजू तें ताचें बरेंपण जेजू तें पवित्रपण जेजू तें भगवंतपण जेजू तें सगळो सर्गत जेजू तें उक्तो तांकां दिसता जाल्यार तांकां स्विकार करूंक नाका देव तुमचो बाप जाल्यार तुमी म्हाका स्विकार करता आसल्यार तुमी म्हजो मोग करता आसल्यार कित्याक हांव देवातावनूच भायर सरला आनी आयला म्हजेच तकीच हांव येवंक ना बगार ताणें म्हाका धाडला हांव कितें सांगता तें तुमकां समजना कित्याक आज आतांय समजना भाव भयण इतलें उक्त्यान विवर्सून समजून येन कितें म्हणटात गितांद्वारी या धाकल्यांद्वारी सांगल्यार जायत्यांक समजना हें बरें बेस्ट तें म्हणटा कोण म्हणयता कोण आतां वचपाटी वळद आमी रावल्या कडेन कोरींत घरां बयल्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 4 आनी 3 आनी 4 संसाच्या अधिपतीन कितें केलां आमी परगट करता ती स्वार्थ थोड्यांक दांपलेली आसा जाल्यार हें सत कोणाकी नाका जालां जाल्यार नासाचे वाटेक लागलेल्या तांचो नास बरोवन घाला तितलेंच आतां वडोली भाव रिक्षान सांगलें जायते लोक येतालो आतां ते येनात तांचो नास ताणें बरोवन घाला तितलेंच आतां कोणी येनात म्हणून तुमी आयिल्ले न्ही ते येनात आमी येवचे नाका म्हळ्यार तुमचो नास तुमी कित्याक म्हळ्यार ह्या संस्थाच्या अधिपतीन तांची मनां कोरडीं केल्यांत सगळें समजून घे भाव भयण देवाच्या उतरां मुखांत देखून सुवाते सुजवाड तांणी पळयना सुवातेन कितें आसा उजवाड आसा सुवातेन कितें आसा जिवीत आसा सुवातेन कितें आसा कितें ना म्हूण सांगा सत सगळें सत जिवें आमकां दिसून येता पूण त्या सुवार्थांतलो उजवाड तांणी पळय नाय जोडी नाय आपणाय नाय म्हणून ह्या संसाराच्या अधिपती कोणी न्ही देवसारान सैतानान ह्या संसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्यांत हाचे वरवीं देवाचें सारकें जावन आसलेल्या पळया परतून उडासा काडा जेजू जावन आसा देवाचें सारकें संपूर्ण तरान देवाचें सारकें आनी स्वरूप संपूर्ण तरान देवा सत्तू सैम व्यक्तित्व ते सुवार्थेच्या एकदम उजवाडा मारिपात क्रिस्ताची महिमा सुवातेच्या परजळान परगट जाल्ली पळोवंक ते सकना आतां तुका आनी म्हाका काही सतां कशी कळ्ळी जाल्यार कोणी म्हण काणी सांगल्या वरवीं सुवार्थेच्या परजळान उजवाडान भाव भयण तो ताका एकच
सुवार्थ एक परगट जाल्ली नाका देखून तो पयलें पळया कितलोसो लोक सुवार्थ आयकूंक पळयता आतां कोणाक ना सगळे इगोर्ज्यो खाली पडल्यात कितल्या जाणांनी म्हाका सांगल्या तुमी बागी आमी बागी आनी कितें सुवार्थ आयकूंक कशी व्हरता आनी कितें तान आनी बुक घेवन हांगा धांवून येता पूण साहित्य कडेन तूं पुरो खाली पडल्या तुमी गेल्यात तुमकां कळीत आसा वडोली भावान सांगलें न्ही हांवें वडोली भावा रिक्षाना सांगलें न्ही तो बँगलोर आसतना थोडे इगर्जेक वेतालो इगर्जे भितर कोणी लोक आसानात पुरो भायर आसात ते आयिल्ले कोणाक मेळूंक येतात तांच्या लावाराक न्ही बरें सांगलें शैतानाची कामां देखून सुवार्थेंत आसा तो परजळ तो आमकां जोडूंक सोडिना तेंच्या मनांत आनी कुर्डींग केल्यात देखून आज मनां कुर्डींग केल्ली दिश्ट मेळाचे जाल्यार दिश्ट मेळाचे जाल्यार आत्मीक दिश्ट तुका आनी म्हाका आमकां मेळाचे जाल्यार एकच सुवाट खंयची ती सुवार्ते मारीपात देखून तो माथेवाच्या वांजेलांत वचोर 26 आनी 14 ही सुवार्थ परगट जाल्यार मात्र ताचो अंत येतलो म्हणटा देवाचें उतर ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 24 वर्स 14 आणि समेस्त परजांक सतकळी जावचे खातीर राज्याची सुवार्ता सगळ्या संवसारार परगट जातली आनी उपरांत येतलो अंत देखून सत परगट जायचे बाबा सत परगट जाल्यार सुवार्थ परगट जायची सताचो हो संदेश सगळ्या संवसारा परगट जातलो आनी उपरांत येतलो अंत असत आसो अनितीचो अंधकार आसो देखीन आज तो काळोख जावन कितल्या जाणांत थंय आसा पळय असत जावन कितल्या जाणांत थंय आसा पळय मात न्ही आतां मुखार वास जुवांस वंजला वसवर 8 मुखार वास देखून जेजू कितें म्हणटात हांव कितें म्हजो संदेश आयकूंक तुमकां खुशी ना म्हजो संदेश आयकूंक तुमकां खुशी ना तेंच कारण देवसाराची पिळगी देखून तूं कितें म्हणटा कोण ताजो संदेश स्विकार करना तांकां जेजू म्हणटा देवसाराची पिळगी तुमी तुमच्या बापयच्या अपेक्षे प्रमाणे देवसाची पिळगी म्हणटा कोण तांचो बापय आनी ताच्या अपेक्षा प्रमाणे आमी देवाची भुरगीं जाल्यार कोणाच्या अपेक्षा प्रमाणे कोणाची खुशी आमी स्विकार करता आनी देवसाराची पिळगी कोणाची खुशी करता आनी तो कसो लोक ताचो स्वभाव थंय दिला देवसाची पिळगी तुमी तुमच्या बापेच्या अपेक्षे प्रमाणे चलोवंक तुमकां देवसाची पिळगी देवसाच्या हाजे अपेक्षा प्रमाणे चलतात सुरवेर तावनच तो एक खुनीगार खुणू तो कितें जेजू आयला जिवीत दिवंक बरोवन बरोवन ओमतोच्या मारूंक देवसार आसा ह्या संवसारांत तुजो आनी म्हजो आमचो विभाड करूंक देखून विभाड नास सत्यानास समाधानाचो नास शांतीचो नास मोगाचो नास उजवाडाचो नास बरेपणाचो नास पवित्रपणाचो नास पळय कसलो पुरो नास जावन आसा हें करता कोण कुटुंबांत एकवट आसलो तो नास करता कोण कुटुंबांत आसलो मोग नास करता कोण दोगां मदें आसलो तो भाव बांदात्व म्हणटा आमी भाव भयणी सारको तो मोग नास करता कोण देखून काल आमी त्या एकवटा विशयांत कित्याक उलयल्ल्या आमचो एकवट बापा पुता पवित्र आत्म्या सवय मात्र न्ही आमचो एकवट जेजू सवय जाल्ल्या वरी जेजू सवय एकवटलेल्या क्रिस्ताची म्हणल्या सवय आमचो एकवट कसो आसा म्हणल्या विशीं तो एकवट आसल्या म्हळ्यार खंडीत राग हगे मोसो जिद्द पारीकपण कुसाडे हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता पेना आमी आमचें आमकां आमी देवाचें घराणें न्ही हांव देवाचें हांव म्हणलें आमी वास मुखार तो कितेंच सताचे पक्षीक ना सत तुमकां सुटका दितले म्हण वय मू काल आयकल्या मातशें कोण सत आनी सुटका वय मू ताचे पयलें तुमी आयकलें वय मू पूण तो सताच्या पक्ष ना देखून तुका सुटका ना पवित्र आत्मा तुका कितें येता सुटका दिता पवित्र आत्मा तुका कितें करता गुलामपणांत घालता आतां खुनीगार म्हणटा कितें जाता तुका गुलामपणांत आसा की ना तुका बंदेन घाला की ना खुनीगार खंय फ्री आसात की बंदेन घालता तांकां ते खुनीगार स्वताच्या पक्षेक ना आतां फट मारन सत कितें उलयनासतना फट मान कितें वायट केल्ल्यांक अपराध केल्ल्यांक ओगेच सोडटात की बंदेंत वय की न्ही बंदेंत बंदपासांत बंदडेंत जैलांत कैद केलां तुका बांदून घालां तुका कळ्ळें फोटो तुका बांदून घालता सत तुका आतां तुवें फटी मारली म्हणजे त्या फोट मारली तुका कळटा की ना तुका कळटा ताकाय कळटा फोट मारल्या उपरांत तुका संतोश आसा सांग कांत येता की ना कोंकता की ना जन आसून तुवें फोट मारली केलां तें आनी ना म्हणलें वय मू सोरलां ना म्हणलें वय मू गेला ना म्हणलें वय मू
दिला आनी ना म्हळें वय मू पळय वय वय म्हणटात ते कांत येता ना बंद पास ते बंद पास तुका सूख ना तुका स्वतंत्र जायना तूं सुटका ना सोडवण ना तो फोटो लयताना आपल्या सैमा प्रकारे सैम सैम पळया तो तुजे भितर असला ताजो सैम तुजे ते पवित्रात्मा तुजे ते असल्या कोणाचो सैम तुजे ते अरे तितलेंच देखीन आमी देवाची भुरगीं म्हणटा देवाचो सैम आमी क्रिस्ताची म्हणटा क्रिस्ताचो सैम आमी पवित्रात्म्याचें मंदिर म्हणटा पवित्रात्म्याचो सैम आमचे ते वय मू पूण तो तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते आसा जाल्यार ताचो सैम आमचे ते दिसून येता उठोन येता आनी कित्याक तो फटकिरो फटीचो स बापय फटींचो बापय देवसार फटी मारून नास करता संसार फटींचो बापय देवसार फटी मारून नास करता संसार कुणी घर तो सतानी तिसो कसाय घर बोऱ्या मनशांचो कुणी घर तो सतानी तिसो कसाय घर बोऱ्या मनशांचो जाणांचा मनशा ताका तूं जाणांचा फटींच्या बापायक सदांच तूं जाणांचा कालजा भावा तूं खालजा देवाच्या उतरांक काल फटीचो बापय तो पूण हांव सत उलयतां देखून तुमी म्हाका सत मानिनात पूण जेजू परत्यान परत्यान सांगतात तुमी ताची पिळगी ताका आयकतात हांव सत उलयतां बापाची वळख दितां तुमी म्हाका आयकनात तुमचे भितरलो कोण तो म्हजे थंय पाताक दाखोवन दीत तर हांव सत सांगतना कित्याक तुमी म्हाका सत मानिनात देवाची भुरगीं देवाच्या उतरांक कान दितात पूण तुमी देवाची भुरगीं न्हय देखूनच देवाची भुरगीं देवाच्या उतरांक कान दितात वय मू पूण तुमी म्हज्या उतरांक कान दिनात देखून तुमी देवाची भुरगीं न्हय देखूनच तुमी कान दिनात देवाची भुरगीं कोण न्हय ती देवाच्या उतरांक कान दिनात आमी कोण आमी भुरगीं देवाची भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची भुरगीं जेजूची देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची पळया तुमी संवसारांत खुणी जाल्ल्या जाग्यार परत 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 खुणी जातात खंयसर जीवघात जाल्या थंय परत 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 जीवघात जातात खंय रेप जाला थंयसर परत परत रेप जाता ते जागेत आसात हॉन्टेड प्लेसीस म्हणटा आमी हॉन्टेड प्लेसीस म्हळ्यार भुताचे जागे त्या जाग्यार थंय समाधान ना कोणाक त्या तो तुमची घरां आसूं दी तुमची तोटां बाटां आसूं दी या तुमची कितें आंगड्यो आसूं दी कितें आसूं दी तशें जाल्यार परिसरांत कोणाकी बरें जायना शांती ना थंय समाधान ना आतां हांव जायते कडेन मागण्याक गेला म्हण सांगलें न्ही गे आतां थोड्या म्हयन्या पयलीं भाऊ ग्लानी म्हणालो आमकां तुमीच येवन आमचें घर बेंजार करचें फादर म्हळ्यार जायत म्हळ्यार सगळें कुटाम तो देवाच्या तो एकवटांत आसा न्ही आनी मस्त मागण्यांत आसा थंय गेलो थंय हांव आनी भाऊ जिल्सान गेल्या तर मागण्यो करतना आमकां अशें कितें म्हणटा सलिसायन मागण्यो करूंक जालें गे वाळटा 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 मागण्यो करता करतना गायन करता करतना थंयसर करपा वाळटा वाळटा सगळें घरत उसवाडान भरल्या बरी म्हाका बगलें थोड्या कडेन बघता म्हाका खंय पळय देवाचीं भुरगीं आसात थंय तांचे सांगता मागण्यो करूंक अशेंच पुरासायनी ना कितें म्हणटा ते खाळो की ना काल म्हणटा ते ना खंयसर पळय ताजें हजारपण ना बापाचे पुताचे पयतात हजारपण थंय उतरांतू येना थोडे पटी आनी कितें म्हणटा एकदम डिस्टर्बन्स म्हणटा डिस्टर्बन्स म्हळ्यार मोत जड जड जाल्यार जाता सारकें उलोवंक जायना ह्या सारकें मागणी करूंक जायना तुमकां तें बगचें ना भाव भयणीन देखून परिसर पळय आतां हांगा पळय भितर तुमकां कशें बगता हांगा भितर कशें बगता हय कित्याक हांगा सगळ्या एटमॉस्फियरांत सगळ्या कितें आसा हांगा वायब्रेशन्स म्हणटा आमी स्पिरिच्युअल वायब्रेशन्स हांगा आमी देवाचे उतार चड आनी चड आयकोन आयकोन ताची स्तुती करता करतना हांगा भितर येवन देखून पोर आयिल्ल्या वेळार सांजेर ती भायर बसून आसली गरम जातालें हांवें सांगलें भितर एसी वानी आसा भितर वचून बसा शांत गेल्ले हें आसात कांतारां आसात मागीर धांवून आयली सकट म्हळ्यार हांगा भितर येवन बसल्या वेळार तुमकां देवाची वळख जाता म्हणना तुमी शांत वातावरण कित्याक आमी वरवेंगट जेजू वरवेंगट जाग्यार कित्याक वयतलो लोकांच्या खेटींत आनी पयस वयतलो हय मग लोकांच्या खेटींत आमकां मागणी करूंक जाता वडोली भावान सांगलें न्ही गे हांगा भितर मीस चलता भायर थंय व्यापार चलता आनी बो मारले आमकां हांगा मागणी करूंक ना काले मीस काले मागणी म्हणाल वय मू मागीर
देखून खंयसर पवित्र आत्मा आसा तें वातावरण शांत समाधानाचें मोगामाय पासाचें मात्र उजवाडाचें नितळ निस्कळ निर्मळ पवित्र मनान भरलेलें आसता आनी खंयसर पळय ताजें हजारपण आसा खंय खोट्या आत्म्याचें तो परिसर एकदम डिस्टर्ब्ड आसता घरा भितर लढाय झगडें घरा भायर जाल्यार पळय पुराय कस्ताळ मात्र न्ही खंयचेंय बरें जायना काम बरें जायना बिजनेस बरें जायना गोरवां बरीं जायनात कुंकडां बरीं जायनात कृशी बरी जायना खंयचे रूख फळ दिनात जायत्यांची घरां आसात भाव जाल्यार तांकां आनी कितें दोळे उक्ते जावनात आमच्या क्रिस्तांवांक आनी कितें दोळे उक्ते जावनात आनी पार्टनरशीप आनी जायते पुटी सत्राय दिल्या एका अनुभवार्थ्याक आनी एका भक्ताक पार्टनरशीप आसा जाल्यार खंडीत बरें जायना आमी वाचता कोरिंथीयांच्या म्हणल्यार दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 6 आनी वर्ड 14 2 Corinthians chapter 6 verse 14 ऐका तुमच्या जिणेच्या तशें सांगा तुमी वस्ते रितीर आमी ग्रोथ रिटीर करतल्यांक सारकें समजून घेया या फुडां जो खाजार जाल्ल्यांक आनी अवकाश ना आनी मुखार खाजार जातल्यांक हांगासरल्या चेड्यांक आनी चेडवांक ही सत्राय कितें ती सत्राय ऐका तुमच्या जिणेच्या जुवाक तुमच्या जिणेच्या जुवाक तुमच्या जिणे सांगातीन या सांगात्याक तुमी सोदताना अनुभवार्थ्या सांगता खांदी नाकात अनुभवार्थ्या सांगता तुमी तुमच्या जिणेच्या सांगात्याक या सांगातीनेक खांद दिनाकात जायती आमची क्रिस्तांव चेडवां तशेंच तरणाटे चले ही सूख करून आज कश्टातात जावं पर संवसारी रितीन दबाजो संवसारी रितीन पयशे वाईट भाव सोबाये फॅशनां खावंक जेवंक पूण क्रमेन कितें जाता अनुभवार्थी म्हणटा खाली दुसऱ्या धर्माचे म्हण चिंते नाकात कोण आहा थंय पवित्र आत्मो ना भाव भयणीनो क्रिस्तांव जावं न्ही जर तर तेंचे तेमी कशें म्हण मरी मगदलेना थंय कितले आसले 7 देंवसार आसले वय मू वय की न्ही तशें आसल्या कडेन तुमी काजार तुमचे मागीर जिवीत कितल्या जाणां सांगला फादर हांव कित्याक काजार जावन चलवालो आनी कितें म्हणटा देवाचे उतारे तुमच्या जिणेच्या जुवाक जुवाक अनुभवार्थ्या सांगता खांदी नाकात अनुभवार्थ्या सांगता म्हणजे देव बिरान नातल्यान सांगता खांदी नाकात कोणाला आमी आयकलें जॉबा विशयांत निर्दोशी प्रामाणीक देव बिरांतीन वायट आदारी नासतना न्ही ताजे भोंवतणी कोणाचें आजारपण आसलें ते दाळमा तुमची सुखी जिवन भाव भयण एक असली क्रिस्ती कुटुंबां आमी बांदून हाडूं आज आमकां फरक जाता हांवें सांगलां तुमकां धर्म सोडा जात सोडा भास सोडा सगळें सोडा दोनूच पक्ष आसात आमी देवाच्या घराण्याची गी या देवसराची पिळगी गी म्हणून तितलेंच देवाच्या घराण्याची जावं पर तुजोच बोत तुजी सुदू या तुजो सुगो तुजीच बायल तुमच्या मध्ये समाधान ना देखून तुम्ही एका मनाचे जाल्या शिवाय क्रिस्ताचें मन तुमचें मन जाल्या शिवाय क्रिस्ताचें जिवीत तुमचें जिवीत जाल्या शिवाय क्रिस्ताचो आत्मो तुमचे थंय येवन बिडार केल्या शिवाय सांगात वचनात देखून मुखार वाचते मास थंय जावन 16 पर्यंत बऱ्यान आनी कोट्यान एक जोत जावन वेचे कशें एक जोत जावन मुखार वेचें कशें उजवाडान आनी काळोखान पळय हांगा सैतान म्हळ्यार कोण काळोख देव म्हळ्यार कोण उजवाड आनी काळोखान सांगता जिवचे कशें क्रिस्ताक आनी देवसाराक परस्पर संबंध कितें संबंध कितें विश्वासी जण बेविश्वासियां सांगता कित्यान सहभागीदार म्हजे उतार न्ही हांव सांगता फादर अशें कित्याक सांगता ते म्हणून संवसाराक चलता तें संवसाराक घडटा तें चड काळ उरना विश्वासांक बेविश्वासां सांगता कित्यान सहभागीदार जातले कित्याक तांणी सहभागीदार जायचे सांगा म्हाका कितलें सांगलां आमच्या क्रिस्तांवांक ही शिकोवन मेळोना आमच्या क्रिस्तांवांक हें देवाचें उतार मेळोना देखून आज कितलीं जाणां फटवून पडल्यात आज कितलीं जाणां आवय बापाय रडटात कितें आवय बापायन तांकां शिकाप दिलां संवसारी रितीन पूण हे शिकाप दिवना ही सतां तांकां कळीत करूंक ना देखून मुखार ऐका सांगा म्हाका देवाच्या मंदिरा बराबर बोंब्यांक गौरव दिव्यता गाय बोंब्यांक गौरव दिव्यता गाय आमीच जिवंत देवाचे मंदिर ह्या विशयान देवान सांगला तांचे मध्ये हांव म्हजे बिडार करतलो तांचे मध्ये जियेतलो हांव तांचो देव जातलो सांगलें तुजे थंय पवित्र आत्मा जियेता जाल्यार
तो सोम्याच्या हजरपणांत एकवटांत आसाय तर तांचे मदें हांवूच येतलो ताजें हजरपण ताजें कितें म्हणटात पवित्रपण तुजें तें म्हजें तें आमचें तें पवित्र आत्म्या रुपार आनी वो खोटो आत्मा म्हणलो जर तर संवसारांत जीवन आसतना आमी देवाक वळखनासतना पवित्र आत्म्याक देण्या रुपार आमी जोडीन आसतना आमी जीवन ह्या संवसाराक चिटकोवन लाबडोवन आशेवन ह्या संवसाराची खंयच्याय की आमी चिटकोवन जियल्या तर मेल्ल्या उपरांत तो तुका सोडिना भाव भयण हांवें तुमकां दाखले दिल्यात हांव विजयवाडा रेते दिवन आसलो त्या इस्कालांत तुमार 3 फावटी 4 फावटी कितें आमी रेते दिल्या सुमार 4,000 मनी चड भुरगीं आहात तें आनी ते सिस्टर स्टेला म्हणल्यार आमकां हर एक वर्स आपयले आनी थंय रेती दिवन आसतना थंयसर राती वॉचमॅन आसलें ताणें सांगलें एकली सिस्टर तरणाटी सिस्टर हर एक राती थंय मरयेची इमाज आसा तिजे इमाजे मुखार येवन मागताली म्हणून आनी तिका पळयतालो थंय हांगा मेन गेटी जावन तिशीन पळयतना ती थंय उबी आसली दिसताली ताका लागीं येताना ती ना म्हणून पयस जाताली ताच्या उपरांत ती कोबारताली तेंच्या हेच्या म्हाका म्हळ्यार सिस्टर स्टेलाक सांगता तिणें म्हाका सांगलें अशें अशें जाता फादर तो लागीं येता आनी ती ना खंय कितें गे म्हणून हांवें कोबार काडलें कितें तुमची कोणी सिस्टर आसा खंयच्या माराकार पिड्यांत काय अंतरली आसा गे जिवगात खंय मेल्ली आसा गे अशें म्हणटाना तिणेंच म्हाका एक कोबार दिली एकली तरणाटी 30 वर्सांच्या भितरली ती सिस्टर तुजें MA जावन त्या तिस्कलाची प्रधान प्रिंसिपल जावंक ती कशी व्हरतली आशेताली पूण ती शिकप जालें डिग्री जाली पुरो जालें MA जाल्यार ती कॅन्सर जावन अंतरल्या उपरांत काय तिजी आशा बगोवंक ना कितें तिजी आशा जावन आसली तिजी आशा बगोवंक ना ती अंतरल्या पिड्येंत सिस्टरान सांगिल्लें म्हाका देखून पळया न्ही गी तूं संवसारांत जीवन आसतना जेजूक चिटकोवन रावनासतना तूं संवसाराक चिटकालें तर संवसाराचो अधिपती तुका मागीर सोडिना कित्याक ताका कळीत आसा तूं जेजूक न्ही तूं राजाक न्ही सर्गीच्या राजाक न्ही तूं आनी संवसाराक आशेवन आसता देखून आशा नाका संवसार म्हणलो ती एकांतार मात्र न्ही ती सगळी शिकोवन हांवें दिल्या हांवें तुमकां सांगचें आमच्याच कुटुंबांत हांवें केदार तुमकां दाखलो दिला म्हज्याच बाबाच्या व्हडल्या भयणी आख्यान सांगिल्लें आतां ती अंतरल्या तिणें सांगिल्लें तिची ननंद आसली भायल्या गांवांत कुवेटांत 6 वर्सां आसली तिणें आसली मात 6 जाणांक कुवेट आपोवन व्हेल्लें कुटुंबाच्या जायत्यांक आपोवन व्हेल्लें आनी ती बारीक हांवें तापोवन व्हेला हांवें ती आसली मेट जावन खंयच्या एका घरांत पूण जायत्यांक आपोवन व्हेलें भुरग्यांक आपोवन व्हेलें ताच्या भावाच्या भुरग्यांक भयणीच्या भुरग्यांक कुटुंबाच्या कितल्या जाणांक जायत्यांक आपोवन व्हेलें पूण ती हांवकार आसली आनी हरयेपटी गांवाक आयल्या वेळार ती म्हज्या ताकयकर रावतली तिका सेपरेट कुडी आसलें मात न्ही कूड आसलें म्हणून तिका व्हडल्यो व्हडल्यो आलमाऱ्यो करून हाडुल्यो पुरो मॅक्सांनी पुरो त्या सोबीत करून शोरुमान दवरलेले बरें दवरतले म्हज्या आखयने सांगलें उतार म्हाका आमकां सदांय राती चलूल आवाज येता त्या कुडांत काबाट उक्तें गेल्लो आवाज येता राती कोण येतात सांगलें सांगचें तुमकां हांवें खंयसर तुजें दिर्में आसा थंयसर तुजें वाचता न्ही गे आमी मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 21 कित्याक जंय तुजें दिर्में आसा खंयसर तुजें दिर्में आसा थंय तुजें काळीजय आसतलें पळया न्ही गे संवसारांत आसतना जर तर आमी जेजूक आमचें दिर्वें करून घेवंक ना आमी आनी की आमचें स्थान मान वैभव आमची ग्रेस्काय आमचें कितें जागो आमचें घर या आमचो कोणी आमची इश्टागात आमी धन रावल्या भाव भयणो ती तुका मागीर तुका धन रावतली असा भार जाणांक कळीत ना देखून आज खंयच्याच चिडका नाका जेजूक एकल्याक शिवाय संवसाराच्या खंयच्याच जाग्याक पदवेक अधिकाराक खंयच्या इश्टाक इश्टिणेक खंयच्याय वस्तूक खाणाक ह्या जेवणाक खंयच्याकच आमी चिटकोवन नजो ही सत्र आहे भाव भयणीन आनी तेच तुका दोसता मागीर कित्याक संवसाराचो अधिपती तुका त्याचो गुलाम करता त्या जाग्यार तुका थंयच देखून आज जबार जाण उदकांत पडोवन मरतात कित्याक त्या जाग्यार मेल्ले आसात बट ते साल्वार जावना जाल्यार हेरांक कितें वाचूंक दिनात तुका ओडटातच सुळी म्हणटात न्ही तुमी आयकलें न्हंयत आनी थंय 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 सुळी म्हणटात अर्थ कितें ओडटातच तुका कोणी गेल्यार कितलीं जाणां दर्याच्या तडीर वय मू दर्याच्या तडीर ते उदकांत कळोन आसतात तक्षण लारां येतात कळनातल्या बरी तांकां पोंदल्यानूच पांयांक वण व्हरतात आनी गेली मेली देखून तो सांग पेद्रो बेश्टे म्हणून गोरोस घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गेलचे म्हण तो सोदून भोंवता म्हणटा ऐका 1 Peter chapter 5 verse 8 1 Peter chapter 5 verse 8 जागी जाया जागृत रावा तुमचो वैरी देवसार गोरोस घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गेलचे म्हण सोदून भोंवता खंयच्या रितीन म्हण एक अवकाश पर एक हे पुरो
सन्निवेशा म्हणटा आमी एक सिच्युएशन पुरो आतां आमी बरें आसा भायर एकलो थंय राखोन आसा जावं पुरो तुजे कडेन झगडोंक आनी तुवें तुजें ते सैरान चुकता तुका आनी तुवें ताजे कडेन झगडूंक गेल्यात देखून हांवें सांगचें थंय आमी अलग रावचे खोट्यापणांत खोट्या जाती कितें म्हणटात सन्निवेशांत खोट्या त्या जाग्यांत आमी अलग रावचे कितें तुका फातकाक वडटा तुका वायटाक वडटा त्या सर संगतींत तुवें अलग रावचे विंगड रावचे म्हाका न्ही तें रातची कारी आमकां न्ही ती संवसारची इश्टगात आमकां न्ही संवसारची इश्टगात म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे देवाचे उतार सांगता वय आयका हे दुस्मान काय हाडटा कोण आयका जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 4 अविश्वासानो या संसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण तुमी नेणांत गाय देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण तुमी नेणांत गाय त्या पासून जो कोण या संसाराचो इश्ट जावंक इश्ट जाता तो देवाचो विरोधी जाता संसाराचो इश्ट जावचे म्हळ्यार कितें सैतानाचे इश्ट जावचे संसार कोणाच्या अधीन आसा संसाराचो अधिपती कोण आनी तूं संसाराचो इश्ट जावचो म्हळ्यार ताजो इश्ट जावचो देखून जेजून म्हळें पिलाताक म्हजें रास ह्या संसाराचें न्ही म्हजें रास संसाराचें जालें जाल्यार म्हजो बाप कितल्या जाणांक धाडटो आमी वचता न्ही मातयेवाच्या वंजलांत वचवर 20 आनी 6 वर्ड 50 आनी 3 आयका मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 53 म्हज्या बापा लागीं हांव मागीन जाल्यार तो 12 फौजी प्रास चड देवदूत म्हजे कुमकेक आतांच धाडचो ना म्हूण तूं चिंताय देखून ताजें रास सर्गींचें तुजें रास आमचें हर एकल्याचें रास सर्गींचें ते सर्गींचें रास तुवें आपणाचें जाल्यार निमाणें वाचून काड आमी ती रक्षा कवच तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जालां कितें तें रक्षा कवच एफेस घरां बयल्या पत्रां वचून 6 आनी वळ आयका 13 तावन 17 पर्यंत वाचून काड तुमी देवाचें कवच न्हेसुचे देवाचें कवच जेजू जावन आसा तें देवाचें कवच सत जावन आसा ओके तवळ वायट असो तो दीस उदेल्ल्या वेळार दुस्मानांक मुखार रावंक तुमी सकतले वायट आमच्या मुखार असल्यार आमी मुखार रावंक शकतले तितलेंच न्ही अखेर पर्यंत पाटी परतना शे झुजोंक तुमकां धैर्य मेळटलें कशें जे शीस अखेर पर्यंत पाटी पळयनासतना झुजले त्या प्रमाणे झुजोंक तुमकां धैर्य मेळटलें पाटी सरनासता तुमी दृढ रावची गरज हय काल बरीशी एक शिकून दिली न्ही पाटी पळयलो तो सेकंड आयलो पाटी पळय नासलो तो फर्स्ट येतो म्हणून वय मग पाटी पळयनासतना तुमी दृढ रावची गरज सत जावं तुमचो कमर बांद आतां पळय आमकां दिलां रक्षा कवच सतांत स्थिर रावा कमर बांद आनी नीत जावं तुमचे हर्द्या कवच नीत जावन दी हर्द्या कवच म्हळ्यार हर्द्या कदाळ आमी म्हणटात गर्वान सांग कितें म्हणून हांव नीत पाळटा म्हणून हर्द्या कवच समाधानाची सुवार्ता परगट करूंक तुमकां आसा ती उर्बास देवाच्या उतरां वरवीं समाधान जिवीत ती उर्बा आसो न्ही समाधानाची सुवार्ता परगट करची उर्बा जावन तुमच्या पांयांचे मोचे सदांच भावार्थाची डाल घे भावार्थाची डाल भावार्थान थीर रावा तवळ नश्ट्या दुस्मानाचे उजाबाले पालोवंक तुमी सकतले कितले नश्टे म्हणजे देवसार खंयच्या नमने रे म्हणजे ते बाले तुमी उजाबाले पालोवंक सकतल्यात बाचावेचे देणे तुमचे शिरस्त्राण म्हूण घे कसली बाचावी कुडीची बाचावी न्ही आत्म्याची बाचावी म्हजो आत्मा बाचा जायचे ते जावन दी तुमचे शिरस्त्राण म्हळ्यार हेल्मेट पवित्र आत्मो दिता ते देणे म्हणजे देवाचे उत्तर जावं तुमची तलवार ह्या सैतानाच्या सर कुयिकतां विरोध कुतांत्र्यां विरोध ताच्या सर वडण्या विरोध थळण्या विरोध आमकां झुजोवंक कस हातेर आमच्या हातांत देवाचें उतार कोण दिता तें उतार पवित्र आत्मो दिता ती तलवार म्हणजे देवाचे उतार जावन दी तुजे म्हजे आमचे हातेर आनी जायतें आसा पूण आमकां देवाचे उतार वाचता वाचतना आमकां सतां उगडापीन जातलें देखून सदांच ह्या सतांत रावंक हें रक्षा कवच आमी न्हेसोवन जिवंक कशी वरया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमीन